नमस्कार, हांव संजय गोवेकर आणि एक भारत श्रेष्ठ भारत अंतर्गत शिक्षार्थ या कार्यक्रमाक तुमकां सगळ्यांक येवकार। आज आमी एका नव्या विशयाचेर शिकतले। हो विशय आसा स्वाध्याय म्हळ्यार असायनमेंट्स। तर असायनमेंट स्वाध्याय विद्यार्थ्यांक कित्याक दिवपाक जाय हाचे विशय आमी उलया। तर इश्टानो, आज हो विशय जो आसा स्वाध्याय म्हळ्यार असायनमेंट। स्वाध्यायाची आज आमी संकल्पना पळयतले, स्वाध्यायाचें महत्व पळयतले आनी स्वाध्याय दितना आमी कसली मार्गदर्शक तत्वां आमी सांबाळपाक जाय ताजे बद्दल पळयतले। आनी तरेतरेचे स्वाध्याय जे जावन आमी शालेय स्तराचेर वा महाविद्यालयीन स्तराचेर कसले तरेचे खंयच्या विशयाचेर आमी स्वाध्याय दिवपाक शकता हाचे विशय उलयतले आमी। आनी तशेंच मूल्यमापन कशें करप। एकदां स्वाध्याय शिक्षकाच्या हातान पडलो ताजे उपरांत तो स्वाध्याय कशे तरेन मूल्यमापन करपाक जाय आनी ही मूल्यमापनाची तंत्रां जी आसात, जे निकश आसात ते निकशाक भुरग्यांक पयलीं कळपाक जाय हाजे बद्दल आमी ह्या पुराय खोलायेन आमी पळयतले। तर सुरवातीक ही म्हजी वळख, सहयोगी प्राध्यापक GVM डॉ. दादा विद्या शिक्षण महाविद्यालय फोंडें। आमी कितें कितें पळयतले तें पळया। स्वाध्यायाची प्रस्तावना, स्वाध्यायाची संकल्पना, महत्व आनी देखी, अध्यापकाची भूमिका आनी मार्गदर्शन तत्वां आनी मूल्यमापन आनी निमणे येतलो निश्कर्श। सगळें बरी प्रस्तावना पळय आमी। आज आमची जी अध्यापन पद्दत आसा ताचे विशय मातशें थोडेशें उलया। आमची अध्यापन पद्दत आयज लेगीत अध्यापक केंद्रीत आसा हें विधान कोणूच न्हयकारपाचो ना। विद्यार्थी अध्यापनाचो केंद्रबिंदू आसपाक जाय आनी जो ते जावचे बदलाक ताका आमी कमीत कमी म्हत्व दिता हें बी आमकां मान्य करचें पडटलें। स्टुडंट सेंट्रीक, चिल्ड्रन सेंट्रीक, पण तें चिल्ड्रन सेंट्रीक स्टुडंट सेंट्रीक आसनासतना ताजो केंद्रबिंदू आमचो शिक्षकूच परतून येता उरता। पण ही परिस्थिती अशीच उरली जाल्यार आमचे भावी नागरीक, जे विद्यार्थी जे भावी नागरीक आसात ते राष्ट्र वयर काडपाच्या कार्यान फावो त्या प्रमाणान ते योगदान दिवंक शकतले काय? शकचे ना। कित्याक लागून तांची क्रिएटिविटी, तांचे एस्थेटीक सेन्स म्हळ्यार तांची क्रियाशीलताय आनी सौंदर्यबोध जो आसा तो खंय तरी फाटीं उरता। आनी जो फाटीं उरूंक उपकारना, जो फुडें वचपाक जाय आशिल्लो, तो चडांत चड कार्य करपाक जाय आशिल्लें, जें जायना। जें अध्यापन आयज काल वेगवेगळ्या शिक्षण संस्थांनी चलता ताचें निरीक्षण केल्यार अशें शिक्षक फकत विद्यार्थ्यांक वेगवेगळ्या विशयांची म्हायती म्हळ्यार इन्फॉर्मेशन दिता अशें दिसूं येता। म्हळ्यार म्हजें काम शिक्षक हे नात्यान म्हजें काम वर्गान वचून त्या विद्यार्थ्याक फकत वेगळ्या विशयांचेर म्हायतीच दिवप इतलेंच तें आसूंक फावना, ताच्या पलीकडेन आसूंक जाय। आतां तें कितें पलीकडेन तोच आमचो विशय फुडें आमी पळयतले। विद्यार्थ्यांची क्रियाशीलताय, ताजी सृजनशीलताय आनी मौलिकताय विकसीत जावपाचे नदरेन आमी फावो ते यत्न करनात आनी जर करतात तें मातशें कमी पडटा अशें जावं येता। तें आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी प्रत्येक शिक्षकान जण एकटो जो शिक्षक आसा त्या शिक्षकान म्हजो यत्न पुराय जातलो भुरग्याची क्रियाशीलताय, भुरग्याची सृजनशीलताय आनी भुरग्याची मौलिकताय वाडोवपाक हें मतीन दवरपाक जाय। अभ्यासक्रम पुराय करप, परिक्षा घेवप, उत्तर पत्रिका तपासप असल्या दिसपट्ट्या अध्यापकीय वेव्हारांत शिक्षक जो गुल्ल जाल्लो आसा तो गुल्ल जावंक उपकारना। म्हळ्यार म्हजें काम फकत अभ्यासक्रम पुराय करपच न्ही, म्हजें काम म्हजो जो अभ्यासक्रम दिला तो पुराय करतलो, पुरो बाबा, तशें ना। म्हजो परिक्षा आसा, हांवें जें कितें शिकयलां ताजेर हांव परिक्षा घेता, ही परिक्षा घेवपच म्हजें काम न्ही। जावं ती उत्तर पत्रिका, जावं प्रश्नपत्रिका काडली, प्रश्नपत्रिका काडप, ती उत्तर पत्रिका तपासप असल्याच कामांनी समज हांव रावलों शिक्षक हे नात्यान जाल्यार काम हांव बरे भशेन करतां अशें जावचें ना। दर एका विद्यार्थ्यान एक कसले तरी सुप्त गूण आसतात। तो एक आसूं, भोव आसूं, कितलेशेच आसूं येता आनी ते सुप्त गूण सोदून काडून तांकां त्या गुणाचो विकास करपाक आनी तांकां स्वयंसिद्ध म्हळ्यार सेल्फ रिलायंट स्वयंसिद्ध करपाक योग्य ती आमी संदी दिवपाक जाय। आयज काल जें आमी कुलेरान भरप म्हणटा, स्पून फिडींग म्हणटा, म्हळ्यार हाडलें बाबा हाडलें बाबा घालें तोंडांत, स्पून फिडींग। जें हें स्पून फिडींग चलना, जें कुलेरान भरप चलना, ताका आमी सामकें म्हळ्यार सामकें उणें करपाक जाय। आनी अशें जाता कितें, जेन्ना हांव कुलेरान बरयतां तेन्ना भुरग्याक खबर आसता बाबा हो येतलो आनी तो कुलेरान ताका म्हाका बरयतलो, म्हळ्यार ताका फाल्यांची काळजी ना, ताका नवीन कितें तरी चिंतपाची काळजी ना, नवीन कितें तरी करपाची काळजी ना आनी ताका लागून ताणें
आपूण जावन म्हळ्यार शिक्षकान आपूण जावन अशें कितें तरी करपाक जाय जातूंतल्यान कोलेरान भरप म्हळ्यार स्पून फिडींग कमी जातलें आनी विद्यार्थी सेल्फ रिलायंट जो स्वयंसिद्ध असो जातलो आनी ताका लागून स्वयं अध्ययन करपाक ताका प्रवृत्त करपाक जाय, ताचें परिवर्तन करपाक जाय. परिवर्तन म्हळ्यार मोटिवेशन, ताका प्रवृत्त करपाक जाय. तो स्वयं अध्ययन करतलो, स्वता जावन अध्ययन करतलो. जो विशय हांवें ताका दिल्लो आसा त्या विशयाचेर तो स्वता जावन वाचतलो, स्वता जावन मळाचेर वतलो, स्वता जावन कोणाचे तरी मुलाखती घेतलो, स्वता जावन तो अभ्यास करतलो. हें अशे तरेचें स्वयं अध्ययन जावपाक जाय. म्हळ्यार आमी ह्या हातूंत म्हणटा की खंयचोय भुरगो जर जावं न्ही तर प्रत्येक भुरग्या कडेन अशे कांय सुप्त गूण आसता आनी अशी कांय ताजे कडेन अशी कांय तांक आसता, कुशळटायो आसता. ह्यो तांको, ह्यो कुशळटायो जर आमी ताजो वापर करून घेनात जाल्यार विद्यार्थी गंजून वतलो आनी जो गंजून वचपाक दिवंक फावना. आनी ताका लागून जर विद्यार्थ्याची जर त्या तरसादीची त्या तलवारीची धार आमकां दिसपाक जाय जाल्यार ती तलवार चलची पडटली, ती तरसाद चलची पडटली, ताचो वापर करचो पडटलो. आनी ताका लागून तें केन्ना जातलें जेन्ना विद्यार्थी स्वयंसिद्ध जातलो. स्वयंसिद्ध जातलो तो स्वता जावन विचार करतलो आनी तेन्ना हें सगळें शक्य आसा. म्हळ्यार आमी कोलेरान भरप कमी करप आनी ताका सेल्फ रिलायंट जावपाक, स्वयंसिद्ध जावपाक ताका आमी मोटिवेशन दिवप, ताका प्रवर्तन दिवप, ताका आमी फुडें काडप. गिन्यान तकलेन भरपा बदला तांकां विचार करपाक प्रवृत्त करप. आतां आमी जेन्ना कोलेरान भरयता तेन्ना आमी ताजें गिन्यान ताचे तकलेन घालता. बाबा हें इन्फॉर्मेशन आनी गिन्यान म्हणल्यार हांव विजडम म्हणटा, गिन्यान म्हणल्यार हांव म्हायती म्हणना. जर ती म्हायती जर हांव ताका दिता जाल्यार हांव व्हडलेशें कांय करना. आनी जर ताका आमी हांव विजडम दिता जाल्यार ती जर हुशारकी तो समज चिंतन आनी मनन जर करपाक शकता जाल्यार हें गिन्यान अशें म्हणूं येता. आनी ताका फकत गिन्यान म्हळ्यार इन्फॉर्मेशन जी आसा ती म्हायती जी आसा ती म्हायतीच तकलेन भरली जाल्यार कांय जावचें ना. जाल्यार ताका विचार करपाक प्रवृत्त करपाक जाय, ताका आमी मनन करपाक प्रवृत्त करपाक जाय आनी अशे तरेन शिकोवंक जाय की शिकपाची ताका स्वयं प्रेरणा इंट्रिन्सीक मोटिवेशन जातलें आनी स्वयं शिक्षणाचे नदरेन स्वाध्यायाचो म्हळ्यार असायनमेंटाचो खूब असो उपयोग आसा. आतां आमी येतात ती ताजो उपयोग कितें, ताका तो कित्याक लागून स्वाध्याय अशें कित्याक लागून दिवंक जाय, विद्यार्थ्याक स्वाध्यायाचो फायदो कितें हें आतां आमी पळयलें. तर विद्यार्थ्याक जेन्ना स्वाध्याय दिता त्या वेळाचेर विद्यार्थी विंगड दिकांनी तो विचार करता. विंगड दिकांनी जें कितें मेळयलां ताजेर तो चिंतन करता, मनन करता आनी मागीर म्हाका जें सांगपाक जाय तें तो थंय परगटायता, तें पेनान बरयता आनी जावं जी कृती तो सादर करता ते कृती भितर तें येता. विशयांतले कांय घटक विद्यार्थ्यांनी आपले आपूण शिक्षकान दिवनी आपले आपूण शिकचे म्हणून शिक्षकान प्रयत्न करपाक जाय. म्हळ्यार आमचे कडेन जो अभ्यासक्रम आसा त्या अभ्यासक्रमा भितर जावं पाठ्यक्रमा भितर ज्यो कांय गजाली आसा ह्यो पाठ्यक्रमांतल्यो गजाली, ह्या अभ्यासक्रमांतल्यो गजाली, कांय गजाली त्या भुरग्यान आपले आपूण शिकूंक जाय. आतां हांगासर शिक्षक मार्गदर्शक हो आसतलोच पण ताणें आपले आपूण शिकूंक जाय हाची आमी जतनाय घेवपाक जाय. हालीं माध्यमीक शाळांनी दर एका विशयान स्वाध्याय विद्यार्थ्यांनी करचे अशी एक तजवीज केल्ली आसा, एक येवजण आसा. इतलें सगळें तुमी करा आनी इतलें आमी सगळे जाण शिकयतले. आमी शिकयतले आनी तें बी आतां हांव हांगा शिकयतलोच पूण शिक्षक नात्यान हांव शिकयतलोच पूण विद्यार्थ्यांनी ह्या विशयांचेर आपूण स्वता काम करपाक जाय. आनी ताका लागून शिक्षकान विद्यार्थ्याक बेनुल्ल करूंक जायना. बेनुल्ल म्हणल्यार पॅरासायट. आतां बेनुल्ल म्हणल्यार कितें तर खंयच्याय एका व्हडल्या झाडाचेर तें आपूण जावन त्या झाडाचो सगळो सार घेता आनी तें आपूण जगता. आतां जें आमी चित्रान पळयता तें एक व्हडलें झाड आसा, त्या झाडाचेर कांय पानां आशिल्लें एक झाड आसा पळय. तें झाड ह्या व्हडल्या झाडाचो भाग न्ही, तागेलो वांटो न्ही पूण तरी सुद्दां त्या व्हडल्या झाडाचो आदार घेवन ताज्या खोडांतल्यान जें सार घेवन हें आपूण तयार जाल्लें आसा. म्हळ्यार आमकां कितें करपाक जाय जाल्यार स्वता बाबा कोण तरी जगतलो आनी स्वता तें काम करतलो. बेनुल्ल ही बऱ्याचें लक्षण न्ही आनी ताका लागून बेनुल्ल आमी पळय खंयच्या झाडाचेर बेनुल्ल जायत आमी ती काडून उडयता. आंब्याचेर जर बेनुल्ल जायत जाल्यार आंबे लागना, आंब्याची फळां लागना आनी ताका लागून ते आमी काडून उडयता, बेनुल्ल काडून उडयता. आनी बेनुल्ल आमी खंयच्याच विद्यार्थ्यान बेनुल्ल जावचें न्ही आनी आमी तें करचें न्ही, आमी ताका तें जावपाक दिवचें न्ही. आनी ताका लागून शिक्षकान विद्यार्थ्याक बेनुल्ल पॅरासायट करपाक जायना आनी ताका स्वयं अध्ययन करपाक प्रवृत्त करपाक जाय. स्वयं अध्ययन करपाचे नदरेन स्वाध्यायाचो आस्पाव अभ्यासक्रमान केल्लो आसा आनी ताजो आमी वापर करपाक जाय. पाठ शिकयतकूच घरपाठ दितात आमी पूण तो घरपाठ आनी स्वाध्याय एकामेकांक पर्यायी न्हय हें मात लक्षांत दवरप. घरपाठ
एक तासिका घेतली, ते तासिके उपरांत हांव घरपाट दितां विद्यार्थ्याक. त्या घरपाठाचें स्वरूप सामकें व्हडलें आसतलें, खोलायेन आसतलें अशें ना. ते कांय प्रश्न आसतले जावं खंयच्याय विशयाचेर एक 5-10 वळी बरोवन हाडा अशें कितें तरी आसतलें. पूण जेन्ना आमी स्वाध्याय दिता तेन्ना तो पुराय घटक, तो पुराय पाठ, घटक सोडा पाठ तरी, पाठ पुराय जालो म्हणटकूच आमी ताका स्वाध्याय दिता. तो 3 तासिकेनी जावं 4 तासिकेनी जावं. आनी अशें जाल्या उपरांत आमी स्वाध्याय दिता. तो स्वाध्याय विद्यार्थी, तो स्वाध्याय म्हळ्यार 4 आनी 5 प्रश्नांचो आसना, जावं 5 वळी बरोवन हाडा, 10 वळी बरोवन हाडा असो आसना. तो मातसोसो व्हडल्या स्वरुपाचो आसतलो, गहन स्वरुपाचो आसतलो. तातूंतल्यान भुरग्याक कांय म्हायती घेवपाची संद मेळपाक जाय. 4 चौगां कडेन वचून तांचे कडेन मुलाखती घेवपाक, तांचे कडेन उलोवपाची संद मेळपाक जाय. आनी हें सगळें मेळ्ळ्या उपरांत जो डेटा ताका मेळटा, जी म्हायती ताका मेळटा, त्या म्हायतीच्या आदारान ताका आपलें अशें एक मत तयार करपाचें पडटलें. आनी हें मत तो खंयच्या तरी खंयच्या तरी स्वरुपान सादर करता आनी दिता. आतां सादर करता आसतना तो कितें करता तर ह्यो सगळ्यो खुबश्यो गजाली आयल्यो भितर ताणें बेठेच वाचलें ना. वाचल्या उपरांत ताणें कांय जाणां कडेन तांची मतां विचारलीं, कांय जाणां कडेन वचून मुलाखती घेतल्यो, तांची म्हायती मेळ्ळी, हांगची म्हायती मेळ्ळी. हें सगळें जेन्ना तो म्हायती मेळटा खूब संदर्भ तो घेता आनी ह्या संदर्भांतल्यान तो ही मांडावळ करता. आनी ताका लागून स्वाध्याय आनी घरपाठाक आमी एकामेकांक पर्याय अशें म्हणनात. कित्याक लागून तांची जी क्षमताय आसता, लांबाय आसता, गहनताय आसता ही बदलता. आतां आमी संकल्पना पळया. स्वाध्यायाची संकल्पना म्हळ्यार कितें? स्वाध्याय म्हळ्यार नवो घटक वा नवे संकल्पने विशींची शिक्षणीक कृती वा शिकयल्ल्या घटकाची वा संकल्पने विशींची अदीक विस्तृत अशी म्हायती घेवपाची शिक्षणीक कृती. ही शिक्षणीक कृती विद्यार्थ्यान करूंक जाय. आतां म्हळ्यार इंग्लिशीन कितें जाता? Assignment is an instructional activity pertaining to a new unit or a concept. It could also be an extended activity. What extended activity of what has already been learned. हांव जें कितें शिकलां हांगा तें शिकलां ताजेरसून तो म्हजो स्वाध्याय आसूं येता, जावं एक्सटेंडेड एक्टिविटी म्हणलां ती एक जो विशय आसा ताका त्या विशयाक म्हणजे विस्तृत अशी म्हायती घेवपाची शिक्षणीक कृती. त्या संदर्भानूच आनीक काय आसात त्यो आमी कांय गजाली मतीन दवरया. सगळे आतां पळयली परिभाशा. वयर दिल्ले परिभाशेन 4 म्हत्वपूर्ण गजालींचो आस्पाव जाता, लक्षांत घेवया. सगळ्यान पयलीं शिक्षक विद्यार्थ्यांक विशिश्ट कृती करपाक सांगता. एक विशिश्ट कृती, वेगळे तरेचे एक टास्क दिल्लें आसता आनी हे टास्क त्या विद्यार्थ्याक ही विशिश्ट कृती विद्यार्थ्याक करपाक दितात. दुसरें म्हळ्यार ही कृती कशी करपाची हे विशीं विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करता. म्हळ्यार एक विशय हांवें समज दिलो, हो विशय विद्यार्थ्याक दिलो म्हणून जायना. चलात हो विशय घेया आनी तुमी बरोवन हाडा तशें जायना. जाल्यार हो विशय घेतला, एक विशय खंयचो घेवया, हो विशय तुका दिल्लो आसा आनी ताका लागून ह्या विशयाचेर तूं कसल्यो कसल्यो कृती करतलें. म्हळ्यार तूं कितें वाचतलें, खंयचे संदर्भ ग्रंथ वाचतलें, खंयच्या वाचपाघरान तें मेळटलें काय तुका हें सुद्दां सांगूं येता. जर वाचपाघरान मेळना जाल्यार खंयच्या प्रेसान तुका हें मेळटलें तेंय बी सांगूं येता. म्हळ्यार तुका खंय मेळटलीं हीं पुस्तकां, जावं हाजेर वाचन करपाक जे संदर्भ मेळटले ते तुका खंय मेळटले तें. मागीर समजा कृती मळाचेर वचून करपाची आसा जाल्यार त्या मळाचेर वचून खंयच्या मळाचेर तूं वतलें, खंयच्या लोकांक तूं मेळटलें, कसले तरेची म्हायती तूं एकठांय करतलें, हें सगळें आमकां ताका सांगचें पडटलें. आनी ताच्या उपरांत मार्गदर्शन करता आसतना सुद्दां आमकां ताका निकशूय सांगचे पडटले. बाबा जेन्ना हांव तपासतलो तेन्ना तपासतलो तर हे निकश 1, 2, 3, 4, 5, 6 आनी एका निकशाक इतले गुण आसा, दुसऱ्या निकशाक इतले गुण आसा, तिसऱ्या निकशाक इतले गुण आसा, हें ताका पयलीं सांगचें पडटलें आमकां. म्हळ्यार हांव जी म्हायती एकठांय करतलो आनी म्हाका तपासतले पळय, म्हणजे मूल्यमापन करतले पळय, त्या मूल्यमापन करता आसतना खंयच्या निकशा अंतर्गत तें मूल्यमापन जातलें, मुल्यांकन जातलें हें विद्यार्थ्याक पयलीं कळपाक जाय. तशेंच म्हळ्यार म्हायती हाडली, म्हायतीचें सादरीकरण केलें आनी निमाणें ताजें मूल्यमापन केलें. आतां हें जेन्ना विद्यार्थ्याक पयलीं कळटलें तेन्ना विद्यार्थी बरे तरेन काम करपाक शकतलो आनी ताका लागून ही कृती कशी करपाची हे विशीं विद्यार्थ्यांक आमी मार्गदर्शन करपाक जाय. तिसरें म्हळ्यार शिक्षकान कृती करपाचे निर्देश विद्यार्थ्यांक दिवंक जाय. निर्देश म्हळ्यार डायरेक्शन्स. आतां ही कृती आमी कशें करतले ताज्या विशीं कांय म्हायती, ती कशी सादर करपाची, कितलीं पानां जाय, ताजो फॉन्ट कितें आसचो काय, मागीर स्पेसींग कितलें आसचें काय, हें सगळें ताका सांगपाक जाय. आनी हें सगळें सांगल्या उपरांत ही डायरेक्शन्स, हे निर्देश दिल्या उपरांत विद्यार्थी जें आमकां दितलो
सादर करतलो ते बरे तरेन सादर करतलो. चवथे सुवातेर असले विद्यार्थी कृतीन परिणामकारक अध्ययन इफेक्टीव लर्निंग जाता. म्हळ्यार कित्याक लागून हें अशें जेन्ना आमी करतले, आतां हांव जेन्ना वर्गान येतलो तेन्ना हांव म्हजी तयारी करतलो आनी वर्गान येतलो. म्हजी तयारी करतलो आनी वर्गान येतलो तेन्ना जी हांवें तयारी केल्या तेंच हांव वर्गान सांगतलो. पूण म्हजे तकलेंतल्यान जितले म्हणून विचार आयले तेच हांव वर्गान मांडटलो. पूण जेन्ना विद्यार्थी ती स्वता कृती करता तेन्ना तो कितलेशाच दिकांनी विचार करतात, कितलेशेच तासांनी तो विचार करतात, कितलेशेच एंगल्सांनी तो विचार करता आनी मांडावळ तेजी वेगळी वेगळी आसता, वेगळे वेगळे तरेन आसतले. आनी ताका लागून विद्यार्थी ते कशे तरेन सादर करता हाका एक वेगळो आयाम आसा. आनी ताका लागून परिणामकारकताय विद्यार्थी जी कृती सादर करता ते इफेक्टीव तरेन इफेक्टीव लर्निंग करता. इफेक्टीव लर्निंग करता म्हटल्यार तो जें शिकता तें आपलें आपूण शिकता. जें हांवें सांगलां तें घडये 40% 50% आसतलें. पूण तो जेन्ना शिकतलो, तो स्वता जेन्ना शिकतलो त्या वेळाचेर हांवें आतां समजा तुमकां सांगलें चल सायकल अशी चलोवंक जाय, सायकल अशी चलोवंक जाय, सायकल अशी सगळें सांगलें. सायकल अशी चलोवंक केन्ना ब्रेक मारपाक जाय, केन्ना हांवें कापीण टिंग टिंग करपाक जाय, हें सगळें जाणें सांगलें. हें सगळें तुमकां कळ्ळें. हांवें तयारी केल्या, हांवें तुमकां येवन सांगलें. पूण हांवें सांगना फुडें हें सगळें तुमकां तुमी फाल्यां सगळे जाण 50 जाण आसात म्हज्या वर्गान, ते 50 जाण सायकल चलोवपाक शिकतले फाल्यां वचून जावचें ना. पूण केन्ना शक्य जातलें? हांवें सांगलें तुमी वचून भायर सायकल चलयली, सायकल चलयता आसतना 2-4 जाण पडटले सुद्दां सकयल पडल्या उपरांत सुद्दां तुमी शिकतले म्हजो तो बॅलन्स कसो पळोवप तो. आनी हें सगळें करतले त्या वेळाचेर तुमी शिकतले. म्हळ्यार जेन्ना तूं स्वता करता त्या वेळाचेर तूं परिणामकारकतायेन शिकता. तें अध्ययन तुजें सदां काळ उरता, दीर्घ काळ उरता. आनी घडये हांवें तुमकां सायकल कशी चलोवंक जाय हें आतां सांगलां तें घडये आनी 4 दिसांनी तुमी विसरतले न्ही. पूण तें विसरचें ना. हांव बाबा हांगा पडिल्लो, हांव असो पडिल्लो, म्हजी धोपरां फुटिल्लीं आनी ताजेर नुसून धोपरां फुटले म्हूण तूं रावलो ना. तूं सायकल चलोवपाक आनी शिकलो आनी आयज तूं सायकल चलयता. म्हळ्यार हें अध्ययन अणभव म्हजे कडेन उरता आनी हे अणभव म्हळ्यार परिणामकारकताय. आतां आमी पळोवया स्वाध्याय कसलो दिवचो, स्वाध्याय कसो दिवचो आनी कसो करचो आनी स्वाध्याय कित्याक दिवचो. प्रत्येकाचे वेगवेगळे अशे आयाम आसात. स्वाध्याय कसलो दिवचो, कसलोय हांव स्वाध्याय दिवपाक शकना. चल काडलो आनी दिलो, काडलो दिलो ना. जाल्यार तो स्वाध्याय कसलो दिवचो हाजेर एक आमकां उजवाड घालचो पडटलो. तसोच तो स्वाध्याय कसो विद्यार्थ्यान करचो. हाजो स्वाध्याय करता आसतना जी मार्गदर्शक तत्वां आसा ती हांवें कित्याक लागून सांगपाक जाय, कशें सांगपाक जाय आनी तो स्वाध्याय दिल्या उपरांत विद्यार्थ्या भितर कसलो बदल घडून येतलो. म्हळ्यार हांवें कित्याक लागून दिला स्वाध्याय, स्वाध्याय दिवपा फाटलें तेंच म्हटलें. स्वाध्याय कसलो दिवचो आनी कित्याक दिवचो. हो स्वाध्याय कसलो दिवचो हो स्वाध्याय कित्याक दिवचो, हो कित्याक दिवचो हें म्हत्वाचें. तो कित्याक दिवचो म्हळ्यार कित्याक जेन्ना प्रश्न येता, वाय जेन्ना प्रश्न येता त्या वेळाचेर म्हाका कारणां मेळटा आनी ही कारणांक लागून ह्या बदलांक लागून हांव हो स्वाध्याय दितां. हें साध्य करपाक लागून, ही मोख घेवपाक लागून हांव हें दितां. तर कसलो, कसो आनी कित्याक. आमी कांय देखी पळोवया. शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांक दिवपाच्या स्वाध्यायान कसलो, कशें आनी कित्याक आदारीत निबंध आमी पळया. तरेतरेचे निबंध, तरेतरेचे विशय आमी पळया. आतां पयलो विशय घेवया आमी हवामान बदल. जाल्यार हवामान बदल म्हळ्यार कसलो बदल काय सगळ्या विद्यार्थ्यांक खबर आसपाक जाय. एक जाणा आतां हवामान बदल हो जर हांव स्वाध्याय करतलो जाल्यार तो कसो करतलो, कशे तरेन करतलो आनी तो कित्याक करतलो. आतां हें सगळें पयलीं म्हाका खबर आसचें पडलें शिक्षक म्हणून आनी ताज्या उपरांत हांव विद्यार्थ्याक दितलो. जाल्यार तो कित्याक लागून हवामान बदल जो आसा तो कित्याक लागून म्हळ्यार ते आमी पळोवया, खोलायेन पळोवया. म्हळ्यार कितें म्हणटात तर कसलो हवामानान बदल जाता तो कसलो बदल जाता, तर हवामानान बदल कित्याक लागून जाता आनी हाजी कारणां कितें तर हें आमी पळयतलें. हें हांव चिंततलों आनी विद्यार्थी मागीर खोलायेन चिंततलो. मागीर कशें हवामानांत बदलाचो धर्तरेचेर कशे तरेचो परिणाम जाता, ताचो पर्यावरण, ताचें जिवीत आनी सैमीक संपत्ती हाचेर कसले तरेचो परिणाम जाता. आतां हाचेर विद्यार्थी खोलायेन विचार करतलो, वाचन करतलो. तें वाचन जाल्या उपरांत मनन करतलो आनी मागीर कित्याक प्रश्न येता तर हवामान बदल जाल्यार जर जालें जाल्यार हवामान बदल थांबोवपा खातीर आमी कितें करपाक जाय काय, हाजेर आमी कितें सुटावे काडटले काय आनी हाजेर कितें उपाय आसा काय आनी हाजें म्हत्व कितें. आतां एक केदो व्हडलो विशय आमी आतांचो पळयता. एकूच विशय आसा हो स्वाध्यायाचो, पूण स्वाध्यायाचो हो विशय हवामान बदलाचो. तर हवामान बदल कसो जालो, कशे तरेन आमी ताची जतनाय घेवं येता आनी कित्याक आमी जतनाय घेवं येता हाजे विशीं ह्या विद्यार्थ्यान आतां विचार केलो. आनी हो विचार तांणी करचो म्हणून हांवें
जी भुमिका घेतली ती हांवें शिक्षक ह्या नात्यान. आतां स्पश्टीकरण पळय आमी. तर हवामानांतलो बदल म्हळ्यार धर्तरेचें तापमान वाडप आनी हवामानाच्या पद्दतीन जावपी बदल. हातूंत शाळेच्या विद्यार्थ्यांक वेगवेगळी कारणां, कसलीं कारणां आसा काय म्हणून हवामान बदल जालो, परिणाम कितें जाले काय हाचे, आनी उपाय ताजेर विचार करप हाचो आस्पाव जाता. म्हळ्यार आमी चल इतलो परिणाम जालो, ही कारणां जालीं, चल सोडून दिवया, कोणाचेर सोडून दिवया, सैमाचेर सोडून दिवया, ना, ताजेर उपाय करचो पडटलो. कित्याक लागून हवामान बदलाक लागून कारणीभूत आमीच आसात आनी ताका लागून तें कोणी करप काय. म्हळ्यार जर आयज हवामान बदल आसा, हवामान बदलाचें एक उग्र स्वरूप, एक राक्षसी स्वरूप जेन्ना येतलें, त्या वेळाचेर घडये धर्तरेचेर म्हळ्यार व्हडलें अरिश्ट येतलें. आनी फुडली पिळगी जी आसा ती फुडली पिळगी परतून एकदां आमकां माफ करची ना. कित्याक लागून तुमी झाडां मारीत रावले, तुमी प्लास्टिकाचो राक्षस हांगासर केलो न्ही. म्हळ्यार हें कोणी पळोवप, तर उपाय सुद्दां आमीच हाडप. तर स्वाध्यायान विद्यार्थ्यांक नितळसाण कित्याक जाय, झाडां रोवप, कशीं रोवप, केन्ना रोवप, कितलीं रोवप, उर्जेचो वापर कसो करप आनी प्रदुशण नियंत्रण कशें करप, ताजें म्हत्व ते विचारान घेवपाक आमी प्रोत्साहन दिवपाक जाय. म्हळ्यार हे सगळे विशय, ती नितळसाण कशी राखप, झाडां कित्याक रोवप, केन्ना रोवप, उर्जेचो वापर आमी कशे तरेन करप आनी तशेंच प्रदुशण नियंत्रण हाडपाक लागून आमी कितें करप हाचे विशय. आतां एकूच विशय विद्यार्थी केद्या कितल्या गहनतायेन शिकतले पळया. दुसरें एग्जाम्पल घेवया, ही दुसरी देख. तर जागतीक उश्णताय आनी हातूंत जागतीक उश्णताय जर आसा, कसलो विशय हो, मागीर कशें आमी पळयतले ताजे कडेन आनी कित्याक लागून, जाल्यार कसलो विशय कितें आसा, जागतीक उश्णताय, संवसारीक उश्णतायेची कारणां कितें आसा काय हाजे विशय आमी पळयतले. आनी मागीर कशे तरेन जर संवसारीक उश्णतायेचो धर्तरे वयल्या जिवितांचेर कसो परिणाम जाता हें आमी पळयतलो. कशे तरेन म्हळ्यार हें जर आमकां म्हारग पडपाचें आसा, म्हारग पडटा, जाल्यार हें कित्याक म्हारग पडटा, कित्याक माल पडटा आमकां, जाल्यार तो धर्तरे वयल्या जिविताचेर ताचो परिणाम कितें जाता हें आमकां चिंतचें पडटलें. आनी दुसरें म्हळ्यार कित्याक, तर जागतीक उश्णताय थांबोवपा खातीर आमी खंयचे उपाय करूं येता काय, म्हत्वाचो विशय न्ही. तर जें आमकां समस्या कळ्ळी, ती समस्या कशी जाल्या हें म्हाका कळ्ळें आनी ती समस्या कळ्ळ्या उपरांत ताजो परिणाम सरभोंवतणी कसो जातलो हें म्हाका कळ्ळें. आनी सरभोंवतणीचो परिणाम, जो उग्र परिणाम, जो राक्षसी परिणाम जो जातलो, तो आमी थांबोवपा खातीर जावं कमी करपा खातीर आमी कितें करतले हाचे विशीं आमकां कळटा. धर्तरेचें तापमान दीर्घकाळ वाडिल्ल्यान संवसारीक उश्णतायेचो परिणाम, स्वाध्यायान विद्यार्थी जागतीक उश्णतायेचीं कारणां आनी ताचे पर्यावरणीय परिणामांचो अभ्यास करतले. ताका लागून विद्यार्थ्यांक कार्बन डायऑक्सायडाचें उत्सर्जन जें जाता, प्रदुशण आनी रानां कापपाचो परिणाम आमकां स्पश्ट जातलो. आनी ताका लागून आमी रानां झाडां कित्याक कापचीं न्ही, जाल्यार आमी आमचीं जंगलां, आमचीं रानां कित्याक लागून सांबाळून दवरपाक जाय. आतां कार्बन डायऑक्सायड जो आसा, जाल्यार तो कार्बन डायऑक्सायड जेन्ना चड प्रमाणान जातलो तेन्ना आमच्या संवसाराचेर कसो परिणाम जातलो हें आमी विद्यार्थ्याक सांगपाक जाय. आनी विद्यार्थी हें सगळें दिल्या उपरांत तो स्वता शिकतलो, पूण ताका मार्गदर्शन आमचेंच आसपाक जाय. आतां परतून एकदां आमचे संस्कृती कडेन या. संस्कृती जेन्ना आमी म्हणटा, संस्कृताय आनी परंपरा, जाल्यार परतून एकदां तोच विशय आसा, कसलो, कशें आनी कित्याक, जाल्यार कसलो म्हणल्यार भारतीय म्हणल्यार कसलो विशय कसलो आसा तुजे कडेन, भारतीय संस्कृताय आनी परंपरा. तर भारतीय संस्कृताय आनी परंपरा कित्याक म्हत्वाची, कित्याक ती सांबाळून दवरपा जाय. आतां कशें भारतीय संस्कृताय आनी परंपरा आमच्या जिविताचेर परिणाम करता काय, आनी करता जाल्यार ती कशे तरेन करता, आनी जाल्यार ती आमी कशे तरेन सांबाळपाक जाय हें बी सगळें जालें. आनी कित्याक सांबाळपाक जाय, प्रश्न कित्याक, ही परंपरा आनी ही संस्कृताय हें आमगेलें दायज जें आसा तें तिगोवन दवरपाक जाय. कित्याक आनी कशे तरेन, कित्याक आमकां जरी कळ्ळें जाल्यार कशे तरेन हें बी कळपाक जाय. म्हळ्यार कसलो, कशें आनी कित्याक हे जेन्ना 3 प्रश्न आमी विचारता तेन्ना खंयच्याय विशयाचेर आमी खोलायेन विचार करपाक शकता. भारतीय संस्कृताय आनी परंपरा खूब गिरेस्त आनी विविधतायेन भरिल्ली आसा. विद्यार्थ्यांक ह्या परंपरेचें म्हत्व चिंतपाची संद दितले आनी ताका लागून हातूंत तांकां आपल्या कुटुंबाची, म्हळ्यार आपल्या घराब्याची, समाजाची आनी देशाचे परंपरेचो विचार करूं येता. आनी विचार केलोच म्हणून जायना, तें सांबाळपाचें म्हत्व तांकां सांगूं येता. जाल्यार ही जी परंपरा आसा, जें म्हजें दायज आसा, जी म्हजी संस्कृताय आसा, जी म्हगेली अस्मिताय आसा, हें सगळें सांबाळून दवरपाक जाय. आनी कित्याक लागून म्हजी भास, आयज हांव कोंकणींतल्यान तुमचे कडेन उलयतां, जाल्यार म्हजी भास जर आमी सांबाळून दवरूं ना, जाल्यार म्हजें दायज जर हांवें सांबाळून दवरलें ना, म्हजी संस्कृताय, म्हजी परंपरा जर हांवें सांबाळून दवरूं ना, म्हजे सण परबो जर हांवें सांबाळून दवरूं ना, जाल्यार घडये आनी कांय तेंपा भितर म्हजी संस्कृताय नश्ट जातली.
आनी जेन्ना मनशाची संस्कृताय नश्ट जाता तेन्ना तो निजाचो मनीस उरना. आतां आनी एक विशय, झाडां रोवप, वृक्षारोपण. आतां हांगा सुद्दां तेच विशय, कसलो, कशें आनी कित्याक. आतां कसलो जेन्ना म्हणटाले तेन्ना आमी वृक्षारोपण जें करता तें कसल्या झाडांचें करतले, कसलीं झाडां रोयतले आमी, केन्नाय रोयतले आमी, केन्ना हीं झाडां आमकां फळां दितलीं काय. आतां फळांचीं झाडां रोयतले काय आमी, काय ती फुलांचीं झाडां रोयतलीं काय आमी, काय वखदी झाडां रोयतलीं काय आमी, काय शोबेचीं झाडां रोयतलीं आमी, म्हळ्यार तरेतरेचीं झाडां आसूं येता न्ही. तर ती कसले तरेचीं आमी झाडां आमी वेंचून काडटले वृक्षारोपण करपाक, झाडां रोवपाक हो विशय. आनी मागीर ती कशे तरेन लावचीं आनी खंय लावचीं हो विशय. आनी तिसरें म्हळ्यार कित्याक लावचीं, झाडां रोवपाचे फायदे आमकां कितें जाता, म्हणजे झाडांच आमी कित्याक रोवपा जाय, कित्याक लागून आतां आमी जितली उदरगत करतात आनी उदरगत करता आसतना जावं घर बांदपाक धरून रस्ते बांदपाक धरून रेल्वे आसा आनी कितें आसा हीं सगळीं आनी इतल्यो इमारती जाल्ल्यो आसा, इतले कारखाने जाल्ले आसा. हें सगळें हें बी गरजेचें जायच तें. पण तेन्ना जेन्ना आमी हीं झाडां आनी जंगलां आनी रानां मारता तेन्ना त्या वेळाचेर आमकां विचार करपाक जाय की हाजेर आमी सुटावो कशें करतले, कसले तरेची आमी झाडां लायतलीं आनी झाडां लावप कित्याक हें जेन्ना आमकां कळटलें त्या वेळाचेर विद्यार्थी चड बरे तरेन काम करपाक शकतलो. धर्तरेच्या पर्यावरणाची राखण करपा खातीर झाडां रोवप गरजेचें हें आमकां खबर आसा. आतां झाडां रोवपाचे फायदे कितें, तांच्यो कार्यावळी कश्यो आसतल्यो, तें कितें कितें करप, केन्ना केन्ना करप आनी समाजाक ताचें म्हत्व विद्यार्थ्याक आनी समाजाक ताचो फायदो कितें जातलो हें विद्यार्थ्याक समजतलें. ह्या स्वाध्यायान पर्यावरणाची जागृताय करपाच्या म्हत्वाचेर भर दिल्लें आसा. सगळ्यां भितर पर्यावरणा संदर्भान जागृताय निर्माण करपाक जाय, पर्यावरण सांबाळपाक जाय. आनी हो जर जेन्ना आमी निसर्ग सांबाळटलीं, हो सैम जेन्ना आमी सांबाळटलीं तेन्नाच आमकां सैम सांबाळटलो, तेन्नाच आमकां निसर्ग सांबाळटलो. आनी ताका लागून जर आमकां सांबाळून घेवपाक जाय स्वताक जाल्यार ह्यो कार्यावळी करच्यो पडटल्यो. ताचें महत्व आमी विद्यार्थ्यांक सांगता, स्पश्ट करता. आनीकय एक उदाहरण घेता तर गोंयाचे उत्सव. गोंयांत कसले कसले उत्सव जाता ते परतून प्रश्न येता हांगासर कसलो, कशें आनी कित्याक. गोंयांत सण परबो आसात, उत्सव कशे तरेन मनयता, कित्याक लागून मनयता, कसले कसले मनयता. दुसरें कशें जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना गोंयांत उत्सवा वेळाचेर वेगवेगळ्यो परंपरा आनी वेगवेगळे उत्सव कशे तरेन मनयता आमी, कशे तरेन सण आमी मनयता, आमच्यो परबो मनयता, हें कशे तरेन मनयता हें आमी सांगतले. आनी दुसरें म्हळ्यार कित्याक. तर गोंयांतले सण आनी परबो आनी उत्सव आनी सांस्कृतीक आनी सामाजीक नदरेंतल्यान कित्याक म्हत्वाची आसा. तर प्रत्येक एक सण, प्रत्येक एक परब जी आमी मनयता, प्रत्येक एक उत्सव जेन्ना आमी मनयता तेन्ना तो सांस्कृतीक नदरेंतल्यान म्हत्वाचो आसतात, धर्मीक नदरेंतल्यान म्हत्वाचो आसता आनी तो समाजीक नदरेंतल्यानूय म्हत्वाचो आसता. आनी ताका लागून हें कित्याक हो प्रश्न जेन्ना भुरगो विचारता त्या वेळाचेर तो बेठाच मनांतल्यान बरोवचो ना. तो फुडें वतलो, तो आवय बापायक आजी आजयेक विचारतलो, शेजाऱ्यांक विचारतलो, घरच्यांक विचारतलो, वाड्या वयल्या लोकांक विचारतलो, गांवच्या लोकांक विचारतलो. आनी हें सगळें म्हळ्यार जे लोक जाणा त्या संदर्भान त्या लोकांक विचारून तो सगळी म्हायती घेतलो आनी म्हाका कितें दिसता तें तो बरयतलो. आतां अशा वेळाचेर जेन्ना फकत एक समज पाठ आसा आनी तो पाठ पुस्तका भितर आसा आनी तो हांव शिकयता वर्गान येवन आनी म्हज्या पुरतो तो मर्यादीत म्हळ्यार शिक्षकान जसो अणभवला तसो तो मांडटा. पण म्हज्या गांवांत वेगळे तरेन आसतलो, म्हज्या शहरान वेगळे तरेन सण परब मनयता आसतले, वेगवेगळ्या सुवातीन वेगवेगळ्या तरेन मनयता आसतले. आतां हें जें विद्यार्थ्याक जेन्ना कळटा तो सद्या तो जेन्ना तो फिल्डाचेर वता, मळार वता त्या वेळाचेर तो प्रत्यक्ष अणभवता. कार्निवाल जावनी, शिगमो जावनी, चवथ, दिवाळी अशे कितलेशेच आमी सण मनयतात. आनी हे सण गोंयचे सण जे आसात ते उत्सव गोंयच्या लोकांक तांच्या जिविताचो एक अभिन्न भाग आसा हें आमकां खबर आसा. गोंयांतल्या उत्सवांचें म्हत्व, तांची सांस्कृतीक फाटभूंय आनी तांचो समाजीक फायदो विद्यार्थ्यांक समजता. आनी ताका लागून सगळ्या पार्श्वभुमीचेर विद्यार्थी विचार करता. स्वाध्यायाचें स्वरूप आमी पळया. स्वाध्यायाचें स्वरूप अशे तरेन दाखोवंक येता म्हळ्यार स्वाध्याय दितना शिक्षकान सकयल दिल्लीं मार्गदर्शक तत्वां मतीन दवरूंक जाय आनी तांकां मनान येता ते स्वाध्याय आमी दिवंक फावना. चल म्हज्या मनान आयला आज हो स्वाध्याय दिलो, म्हज्या मनान आयलो फाल्यां तो स्वाध्याय दिलो ना. तर स्वाध्यायाचें स्वरूप अशें स्पश्ट आनी निश्चित आसचें जाय. स्वाध्यायाचें स्वरूप जें आसा तें स्पश्ट आसपाक जाय. म्हाका कितें दिवंक जाय हें म्हाका खबर आसपाक जाय आनी विद्यार्थ्याक तेन्नाच खबर आसतलें हांवें कित्याचेर हांवें काम करपाक जाय. स्वाध्याय करून कितें जातलें, कितें साध्य जातलें,
कसलो शिक्षणीक फायदो ह्या विद्यार्थ्यांक जातलो हें पयलीं म्हटल्यार स्पश्ट जावंक जाय. पयलीं म्हटल्यार म्हजी मोख कितें, हो स्वाध्याय दिवपा फाटलें म्हजें ध्येय कितें, उद्देश कितें, मोख कितें हें म्हाका खबर आसपाक जाय. उद्देशा शिवाय आमी कसलेंय काम करना, मोखी शिवाय आमी कसलेंय काम करना, ध्येया शिवाय आमी कसलेंय काम करना. आनी ताका लागून मोख म्हत्वाचें, उद्देश म्हत्वाचो. तो उद्देश जेन्ना मतीन दवरतलो आनी हांव स्वाध्याय दितलो आनी ताका तो स्वाध्याय त्या वेळाचेर तो स्पश्ट आसतलो, तो निश्चित आसतलो, ताचें स्वरूप सामकें दिशादर्शक आसतलें. स्वाध्याय दितना विद्यार्थ्यांची बुद्धीक शक्त मतीन दवरूंक जाय. म्हळ्यार तो कितले यत्तेक आसा, तो 5वेक 6वेक 7वेक 8वेक 9वेक 10वेक जावं 11वेक 12वेक आसा काय तो विश्वविद्यालयान पावण्याचेर जावं महाविद्यालयान पावण्याचेर शिकता. कित्याक लागून फ्रॉम सिंपल टू कॉम्प्लेक्स, सोंपेपणा कडल्यान आमी कठीणताये कडेन वता. आनी ताका लागून जेन्ना भुरगो ल्हान आसता 5वेक 6वेक आसता तेन्ना तागेलो स्वाध्याय ताचें स्वरूप जें आसता तें मातशें कमीच्या पावंड्या वयलें आसतलें. तसोच जेन्ना तो विश्वविद्यालयाक पावतलो, महाविद्यालयाक पावतलो त्या वेळाचेर ताचो पावंडो, स्वाध्यायाचो पावंडो किंवा स्वाध्यायाच्या विशयाचो पावंडो जावं मांडावळीचो पावंडो व्हडलो आसतलो. तशेंच विद्यार्थ्यांची अभिरुची म्हळ्यार इंट्रस्टूय मतीन दवरूंक जाय. ज्या वेळाचेर तूं इंट्रस्ट मतीन धरना, विद्यार्थ्याची अभिरुची मतीन दवरना आनी ताका स्वाध्याय दिता तेन्ना स्वाध्याया भितर तो जीव ओतचो ना. आनी जर जीव ओपून तो समज करपाक जाय स्वाध्याय जाल्यार त्या विद्यार्थ्याची रुची, ताची रूच कितून आसा, ताची अभिरुची कितून आसा हें आमी पळोवपाक जाय. आनी अशे तरेचो स्वाध्याय दीत जाल्यार तो बरे तरेन काम करपाक शकतलो, तो आपूण जावन काम करपाक शकतलो. विद्यार्थ्यांक विचार करपाक प्रवृत्त करपाचो स्वाध्याय दिवंक जाय. एक सादोसो स्वाध्याय काडलो आनी दिलो आनी ताणें भुरग्यांक खंय तरी बरयलें आनी हाडलें अशें जायनासतना त्या स्वाध्यायाचेर विचार करतलो. हो विद्यार्थी त्या स्वाध्यायाचेर विचार करतलो हें आमी पळोवया. आनी विचार केल्या उपरांत जेन्ना ताचें स्वताचें अशें एक मत जाता तें मत तो परगटायता आनी तें मत परगटायतलो त्या वेळाचेर तो स्वाध्याय तो बरो जातलो, ताचो पावंडो बरो जातलो हें आमी लक्षांत दवरपाक जाय. तशेंच विद्यार्थ्याचे कणकणी आशिल्ले भेद शिक्षकान मतीन दवरूंक जाय. इंडिविज्युअल डिफरन्सीस अशें म्हणटात. एक विद्यार्थी जो आसता तो एकामेका परस वेगळो आसता. तागेल्यो इनेट टेंडन्सीस मातशे वेगळ्यो आसता, तागेल्यो सहज प्रवृत्ती मातशी वेगळ्यो आसता, तागेली तांक मातशी वेगळी आसता, तागेली कौशल्य मातशी वेगळी आसता, तागेली कलाक्रियता मातशी वेगळी आसता. आनी हें सगळें जेन्ना आमी वेगवेगळे आसता तेन्ना प्रत्येक विद्यार्थी जेन्ना वेगवेगळो आसता ताजे आमी अभिरुची म्हटल्योत. अभिरुची म्हणटा आसतना ताचे भितरले जे भेद आसात ते भेदूय आमकां लक्षांत दवरूंक जाय. इंडिविज्युअल डिफरन्सीस लक्षांत दवरूंक जाय. आनी अशे तरेन जेन्ना हें सगळें लक्षांत धरून हें मतीन धरून जेन्ना हांव स्वाध्याय म्हगेलो दितलो त्या वेळाचेर म्हजो स्वाध्यायाचो पावंडो व्हडलो जातलो हातूंत मात्तूय दुबाव ना. स्वाध्यायाच्या स्वरुपा भितर आनी सवो मुद्दो आसा की विशयाची उद्दिश्ट साध्य करपाचे नदरेन स्वाध्याय दिवंक जाय. म्हाका कितें करपाक जाय, म्हजें उद्दिश्ट कितें, तर उद्दिश्टा विरयत हांव समज दीत न्ही जाल्यार म्हजो स्वाध्याय बरो जावचो ना. कित्याक लागून खंयचोय उखल्लो आनी दिलो अशें जातलें. ताका लागून स्वाध्यायाची उद्दिश्टां, विशयाची उद्दिश्टां म्हत्वाचें. स्वाध्यायाचें स्वरूप हें आव्हानात्मक आसपाक जाय. उदक म्हटल्यार आमी मातशें चॅलेंजींग आसपाक जाय. सामकें चल 5 प्रश्न बरोवन हाडा हें आव्हानात्मक जावंक शकना. जाल्यार त्या प्रश्ना भितर जर हांव समज प्रॅक्टिकल आयाम थंय घालता, प्रात्यक्षीक आयाम थंय घालता जाल्यार तें आव्हानात्मक जावंक शकता. हें कशे तरेन, हें तूं कशे तरेन ह्या समाजान हाडटलो, हें कशे तरेन तूं आपणायतलो, हें कशे तरेन तूं तातूंत बदल घडोवन हाडटलो अशे तरेन जाल्यार तो विद्यार्थी कित्याक हो प्रश्न येतलो पळय ज्या वेळाचेर कशे तरेन जेन्ना प्रश्न येतलो हो त्या वेळाचेर तो कशे तरेन हें चिंततलो, कित्याक हें चिंततलो. ताका लागून कसलो, कित्याक आनी कशे तरेन हे महत्वाचे विशय. तर स्वाध्याय वैयक्तीकूय आसूं येता आनी तो सामुहीकूय आसूं येता. एक विद्यार्थी करता आनी पंगडान करता अशेंय जावं येता. आनी शिक्षणीक प्रकल्प जो प्रोजेक्ट हो सामुहीक स्वाध्यायाचो एक प्रकार जावं येता. ताका लागून विद्यार्थ्यांक जर एकामेका वांगडा समज म्हजे उद्देश हो आसा, म्हजी मोख जर अशी आसा की सगळ्यांनी मेळून तें काम करपाचें आनी घडये भुरगो वांटून घेतलो हें हांव करता, तें हांव करता, तें हांव करता, तशेंच सादरीकरणाकूय तें वांटून घेवं येता. तर अशे तरेन सगळ्यांक हो म्हजो भाग, हो म्हजो भाग, हो म्हजो भाग ह्या भागाचेर आमी काम केलें. पूण जेन्ना आमी एकठांय येतले तेन्ना आमकां सगळ्यांक कळटलें आरे केदो व्हडलो विशय आमी सांबाळ्ळा आनी म्हजें जें काम हांवें केलां त्या कामा पुरतो हांव मर्यादीत आसना. तर म्हाका आनीकय सगळे विद्यार्थ्यांनी जें कितें काम केलां तें बी म्हाका कळटा. आनी ताका लागून तो स्वाध्याय वैयक्तीकूय आसूं येता आनी तो सामुहीकूय आसूं येता. आतां आमी कांय स्वाध्यायाचे विशय पळया. तर तरेतरेचे विशय तरेतरेच्या आयामांनी आमी पळया. तर शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांक कोंकणी शिकोवपाक योग्य अशे कांय विशयांची आतां वळेरी आमी पळयतले. तर विद्यार्थ्यांचे पिराये प्रमाण आनी शिकपाच्या उद्दिश्टा प्रमाण हें मात लक्षांत घेवचें पडटलें. विद्यार्थ्याची पिराय कितें आसा, तशेंच हांव जें शिकतां
ताची शिकपाचीं उद्दिश्टां कितें आसा तर पिराय आनी उद्दिश्टांच्या प्रमाण हे विशय हांवें वेंचून काडूं येता. सगळ्यांत पयलीं पळोवया आमी कोंकणी भाशेन निबंद विशय येता. निबंद कशे कशे आमी बरोवपाक शकता आनी कितलें हें एक व्हडली एक वळेरी जावंक शकता. भितरली एक 4-5 हांवें हांगासर तुमच्या मुखार हांव मांडटां. म्हजी आवडटी सुवात ती खंयचीय आसूं दी, हो विशय म्हजी आवडटी सुवात तर तें म्हजें घर आसूं दी, म्हजी शाळा आसूं दी, थोड्यांक आनी कितें तरी आवडटलें जाल्यार तो विशय वेंचतलो आनी ताजेर तो निबंद बरयतलो. मागीर निबंद बरयतलो तेन्ना त्या वेळाचेर हांवें निबंद बरोवपाची भुमिका जावं मार्गदर्शक तत्वां हांवें पयलीं सांगलें आसतलें. म्हणल्यार ते कसो जातलो निबंदाची प्रस्तावना आसतली, मध्य आसतलो, ताचो शेवट आसतलो. हीं जीं आंगां आसात हीं हाजे भितर हांवें पयलीं मांडलां आसतलें. पूण हे विशयांचेर हांवें आतां उलयतलें. म्हजी आवडटी सुवात जाल्यार कोंकणी संस्कृताय आनी परंपरा म्हणजे दायज कितें आसा, कोंकणीचें दायज कितें आसा, कोंकणीची अस्मिताय खंय आसा हाजे विशीं जावं येता. आनी तो कितलेशेच कितें तरी बरोवपाक शकतलो. म्हजें कुटुंब जावं म्हजो घराबो ह्या विशीं हांव उलोवपाक शकतां. म्हज्या घराब्यान म्हाका कशें दिसता, जर म्हाका म्हज्या घराब्यान म्हाका रावनशें दिसता, खंय पयस आसल्यार सुद्दां म्हाका घरा कडेन वचनशें दिसता जाल्यार त्या घराब्यांतलो मोग, घराब्यांतलें आपलेपण तो हांगासर मांडपाक शकता. गांवचें जिवीत तो ज्या गांवांत रावता त्या गांवांतलें जिवीत तो हांगासर मांडपाक शकता. घडये म्हजो गांव म्हणल्यार म्हजो घराबो, म्हजो गांव म्हणल्यार म्हजो घराबो हें ताका कशें कित्याक लागून दिसता म्हणल्यार म्हजो घराबो आसा पूण तो एक्सटेंडीड आसा जी म्हजी फॅमिली आसा, एक्सटेंडीड फॅमिली जी आसा म्हणल्यार तोच म्हजो गांव. जाल्यार गांवांतलें जिवीत कशें आसा तो हांगासर बरे तरेन मांडपाक शकता. तशेंच तो शाळेचें जिवीत मांडपाक शकता. हांव जेन्ना शाळेन हो विद्यार्थी म्हणून गेलो थंयच्यान आयज मेरेन म्हजी प्रगती जाली, म्हजी उदरगत जाला, म्हजो विकास जाला तो कशे तरेन जाला. तर शाळेचें जिवीत कशें आसा, शाळेचें वातावरण कशें आसा ह्या संदर्भांत तो उलोवपाक शकता. मागीर भारताची विविधताय जावं गोंयची विविधताय जावं येता, भारताची विविधताय जावं येता. तर भारतान विविध तरेचे धर्म आसा, जाती आसा, पाती आसा, सैम आसा, वातावरण वेगळें आसा आनी हे सगळें आसा तरी सुद्दां आमी भारत एक आसा. इतले वेगवेगळे आसून सुद्दां भारत एक आसा. भारताक ताका लागून ही विविधताय विंगड विंगड आमचो भारताचो जे वेगवेगळे आयाम आसा त्या आयामा बद्दल तो उलोवपाक शकता. मागीर शाळेच्या भोंवडेचे अणभव, जर शाळेची पिकनीक खंय तरी गेली, खंय तरी भोंवडी गेली, खंय तरी टूर गेलो जाल्यार त्या टुराक त्या पिकनिकेक हांव कितें शिकलो, हांवें कितें पळयलें ते म्हगेले अणभव तो मांडपाक शकता. मागीर सैमीक आपत्ती आनी ताची राखण कशी करूं येता. सैमीक आपत्ती आमी पळयल्या आयज आमी बी आपयल्ली आसा आनी सैमीक म्हळ्यार ती म्हणजे सैमीक न्ही कारणीभूत आमी बी आसा. तर ती सैमीक आपत्ती जर आयली येता जाल्यार ताज्या आड आमी राखण आमी कशें करतले जावं आमी सुटावो उपाय म्हणून कितें चिंततले हाजेर आमी उलोवपाक शकता. मागीर आयज आर्विल्लें तंत्रगिन्यान सामकें इतलें सशक्त अशें जाल्लें आसा. तंत्रगिन्याना शिवाय कांय चलयना, घरांनी कांय चलना, शाळांनी कांय चलना आनी आमचो जर समज सोशल मिडिया तुमी पळयता जाल्यार सोशल मिडिया तर कांय चलना जर तंत्रज्ञान ना जाल्यार. आनी ताका लागून आर्विल्ल्या तंत्रगिन्यानाचो फायदो आमी कशे तरेन करूं येता. तशेंच आर्विल्ल्या तंत्रगिन्यानाक लागून जे हुस्के आयल्या त्या हुस्क्यांचेर आमी कशे तरेन उपाय करूं येता हाचे बद्दल आमी उलोवं येता. वीरता आसूं येता, देशभक्ती आसूं येता. देशभक्ती म्हणल्यार म्हजो देश राखपा खातीर ज्या ज्या सपोतांनी आपलो जीव दिल्लो आसा तर त्या मनशांनी कित्याक लागून म्हणल्यार आमी त्या वेळाचेर सुद्दां कितलेशेच लोक आशिल्ले, लाखांनी आनी करोडांनी लोक आशिल्ले पण थोडेच जाण देशभक्त जाले. तर थोडेच जाण आपल्या देशभक्तांनी काम केलें आनी आपलो जिवूय वगडायलो जाल्यार तांचे बद्दल कितें तरी बरें येता. ती वीरता, ती शूरता, तें धाडस हाज्या बद्दल उलोवपाक जाय. तर हो एक वेगळे तरेचो विशय जो आसा तो प्रत्येक विद्यार्थ्याच्या आंगान नसान रगतान आसूं जाय. मागीर दुसरो आयलो बायलांचें सशक्तीकरण. आयज आमी पळयतात बायलो आनी दादले खानाक खान लावन काम करतात आनी ती गरज आसा. पयलींच्या वेळाचेर जें आशिल्लें तें वेगळें तें विसरून वचपाक जाय. पण पयलींच्या वेळाचेर सुद्दां अश्यो कांय बायलो आशिल्ल्यो ज्यो सामक्यो शिकिल्ल्यो आशिल्ल्यो आनी हें बी तितलेंच खरें. तर आयज गरज आसा बायलांनी फुडें येवपाचें आनी बायलांचें सशक्तीकरण जावपाचें. आनी ताका लागून दादलो म्हणून जावं चलो भुरगो म्हणून हांव कितें करपाक शकतां. बायलां म्हणून वयर येतलीं तांकां कोण आडोवपाक शकना पूण तरी सुद्दां चलो भुरगो म्हणून आनी दादलो म्हणून हांवें कितें करूं येता हाजेरूय विचार करूं येता. तर बायलांचें सशक्तीकरण जेन्ना जातलें तेन्ना बायलां जेन्ना वयर येतलीं आनी बरें काम करतलीं त्या वेळाचेर भारत देश विकसीत जावपाक चड तेंप लावचो ना. जाल्यार
आर्विल्ली शिक्षण पद्दत. आतां शिक्षण पद्दत, पुर्विल्ली शिक्षण पद्दत, आर्विल्ली शिक्षण पद्दत, पुर्विल्ल्याचेरूय उलोवं येता. कितली कितली कमिशन कशे कशे येवजण्यो जाल्यो ताचेर उलोवं येता. आतां आर्विल्ली शिक्षण पद्दत हें आतां आमी जेन्ना पळयता नॅशनल पॉलिसी ऑन एड्युकेशन राष्ट्रीय शिक्षा नीती 2020 जाल्यार हातूंत कितलोसोच बदल घडोवन हाडिल्लो आसा. आनी तो जेन्ना प्रत्यक्षान येतलो त्या वेळाचेर शिक्षण क्षेत्रांत एक अमुलाग्र असो बदल जावपाचो आसा. तर ह्या शिक्षण पद्दती बद्दल आमी थोडें कितें तरी उलोवं येता. मागीर जेन्ना हांव कोंकणी म्हणटा तेन्ना कोंकणी साहित्य म्हणटा त्या वेळाचेर कोंकणी कविता येता. तर सद्याचे परिस्थितीन कोंकणी भाशेचें म्हत्व कितें आसा, कोंकणी भाशा जर उदरगत करपाक जाय, ताचो विकास जावपाक जाय जाल्यार कितें करपाक जाय हाजे विशीं म्हणूं येता, ताजें काम करूं येता. आधुनीक कोंकणी साहित्याचें दिग्दर्शन, कोंकणी साहित्याक आधुनीक साहित्य जें आसा तें खंय आसा, खंयच्या पावंड्याचेर आसा आनी ताची फुडली दिका कितें आसा हाजेर उलोवं येता. कोंकणी साहित्याचो फुडारय म्हणूं येता आमी. तशेंच स्वातंत्र्य संघर्शान कोंकणी भाशेचें योगदान. आतां भारतीय स्वातंत्र्यानूय म्हणूं येता आनी आमच्या गोंय जेन्ना सुटावो जालें त्या वेळाचेर ताच्या पयलीं कसो संघर्श आशिल्लो, कोंकणी भाशेचें योगदान भितर कितें आशिल्लें, कोंकणी साहित्याचें योगदान भितर कितें आशिल्लें हाजे बद्दल उलोवं येता. उदकाचें संवर्धन आनी ताची गरज. उदकाचें संवर्धन कित्याक लागून करपाक जाय. आयज जर कांय वाठार अशे आसात थंय उदकाचो थेंब मेळना. आतां कित्याक लागून तर एक 10 वर्सां पयलीं थंय उदक मेळटालें, थंय न्हंयो आशिल्ल्यो, तर आतां थंय न्हंयो ना, थंय उदक ना. हें कित्याक लागून जालें जाल्यार खंय ना खंय तरी कारणीभूत आमीच आसा. ज्या वेळाचेर हांव पळयतां नळ व्हांवता, नळांतल्यान उदक व्हांवता आनी हांव तें समज बंद करिना जाल्यार म्हाका कोणी तरी माफ करप ना, निसर्ग तर म्हाका माफ करचोच ना. आनी ताका लागून ह्या उदकाचें संवर्धन कशें करपाचें, ताचो वापर कमीत कमी करपाचो आनी ताचो वापर करता आसतना जें उदक आमी वेस्ट करता, फुकट वगडटा, हें उदक आमी कशें वाचोवपाचें हाजेर आमी काम करपाक जाय. जाल्यार जेन्ना भाशेन संवाद लेखन जेन्ना आसता तर संवादान सुद्दां हांगा अशे तरेन आमी आमचो स्वाध्याय दिवं येता. दोन इश्ट जेन्ना रस्त्यार मेळटात, आतां ते दोन इश्ट जेन्ना रस्त्यार मेळटात हो विशय. दोन इश्ट जेन्ना रस्त्यार मेळटात तेन्ना कितें जाता, ते इश्ट केन्नाचे, कितले पयलींचे ताजेरूय सगळें जाता. आपलें कौशल्य हांगासर ते पणाक लायतात आनी हाजेर उलयतात. जाल्यार ही सुद्दां एक कला, हें सुद्दां एक कौशल्य. जाल्यार असो तरेचो संवाद लेखन. जाल्यार शाळेंतल्या शिक्षका कडेन संवाद, तर विद्यार्थ्याचो शाळेंतल्या शिक्षका कडेन संवाद असो जावं येता. मागीर परिक्षेची तयारी आनी ताण, तर जेन्ना हांव परिक्षेची तयारी करता त्या वेळाचेर म्हाका कसले तरेचो ताण येता आनी ह्या ताणाचेर हांवें मात कशी केल्ली आसा हाजे बद्दल तरी संवाद जावं येता. जाल्यार गांवांत निवळसाण करपा खातीर थळाव्या पावंड्याचेर चर्चा जावं येता. जाल्यार गांवांतली निवळसाण जी आसा ती घडये जावं न्ही, ग्रामपंचायतीन जावं न्ही, जावं स्वयंसेवी संस्था ज्यो आसा ते सगळ्यो एकठांय येवन जावं न्ही, जाल्यार अशे तरेचो संवाद तयार करप, संवादाचें लेखन तयार करप, संवादाचें लेखन करप आनी जातूंतल्यान विद्यार्थी वेगवेगळ्या समस्यांचेर वेगवेगळी सुटावे, वेगवेगळे उपाय काडपाचे हांगासर यत्न करता आनी तो संवाद लेखन हांगासर संवादाच्या रुपान तो हांगासर मांडटा. तर कोंकणी भाशेंत लघु निबंधाचें लेखन आसूं येता. तर दूरदर्शन आनी कोंकणी चॅनल. आतां दूरदर्शन आनी कोंकणी चॅनल हाजे बद्दल हे कोंकणी चॅनल कितें काम करता, कसले चॅनल आसता ते कसले कसले कार्यक्रम करतात, कसले कसले तरेचे कार्यावळी हांगासर ते घडोवन हाडटा, हें सगळें हांगासर जावं येता. आनी हो बदल आमच्या समाजा भितर कसो हाडटा हाजे बद्दल जावं येता. कोंकणी गीत आनी तेजें म्हत्व. कोंकणी आयज काल कोंकणी गितां आमी खुबशे कवी नवीन कवी आयिल्ले आसा, तांच्यांनी कितलेशेच साहित्य बरयल्लें आसा, कितलेशेच कथा बरयल्या. हांगासर आमी निबंधाचेर म्हणटा, तर कोंकणी गीत आनी ताचें म्हत्व हाजेर आमी लघु निबंध जावं येता. शाळेंतलो सगळ्यान बरो विद्यार्थी कोण आनी तो कित्याक लागून तो बरो विद्यार्थी, आतां हांगासर लघु निबंध जावं येता. ग्रीन इंडिया म्हणुया, स्वच्छ भारत म्हणुया, तर अशा तरेच्या विशयांचेर जेन्ना आमी लघु निबंध बरयतले त्या वेळाचेर विद्यार्थी चौफेर विचार करपाक ताका कारणीभूत जातलो. तर कोंकणी भाशेन माहितीपूर्ण लेखन आसूं येता. आतां हें माहितीपूर्ण लेखन म्हणलें की कोंकणी भास आनी तिचें खाशेलपणां. आतां जेन्ना हांव म्हणटा जेन्ना कोंकणी भास ही अशी खाशेली अशी भास, ते मोवाळ अशी भास, सुंदर अशी भास, बरी आयकूंक दिसता. आनीक कोंकणी भास ताचें खाशेलपणां कित्याक लागून ती आयकूंक बरी दिसता. ताचे भितर तो जी नाद मधुरताय आसा ती नाद मधुरताय म्हणल्यार तागेलें खाशेलपण. जाल्यार हें कित्याक लागून ताची खाशेलपणां कितें आसा हाजे संदर्भान विचार जावं येता. मागीर पारंपारीक कोंकणी हस्तकला. तर कोंकणी हस्तकला आसात पळय ती हस्तकला तिगोवन कित्याक लागून दवरपाक जाय, कसले कसले तरेची हस्तकला आसा, तातूंत खाशेलपण कितें आसा हाज्या संदर्भान माहिती दिवप. मागीर गोंयांतली नामनेची पर्यटन स्थळां. जर आयज काल पळयता आमी गोंयान लाखांनी करोडोनी लोक येतात हांगासर पळोवपाक लागून, तर आमचे कडेन पर्यटन थळां आसा, आमचे कडेन निसर्ग आसा, आमचो सैम आसा, जाल्यार हो सैम पळोवपाक, ही पर्यटन स्थळां पळोवपाक आमचे कडेन देवळां आसा, आमचे कडेन चर्ची आसा, आमचे कडेन जी मशिदी आसा, हें पळोवपाक लोक येता. आमचो दोंगर पळोवपाक येता, आमच्यो न्हंयो पळोवपाक येता, आमचो
सौंदर्य पळोवपाक येता हें तो हांगासर म्हायती पटान मांडटा. कोंकणी जेवणाची खाशेलपणां. कोंकणी जेवण म्हटल्यार एक सुंदर अशें तांकां आदरातिथ्य अशें म्हणून जावं येता. ती तरेतरेची जी जेवणाची डिशीज आसा हांगासर खावपाक लागून ते हांगासर येतात ते हांगासर खाशेलपण कितें तें आमी मानूं येता. मागीर शेतकार आनी शेतकी जिणेन बदल जाल्यार आमच्या गोंयांत सुद्दां भरपूर शेतकार आसा, शेतां आसा. आतां ही हांचो शेतकार आसा तर शेतकी जिणेन कसो तरेचो बदल जाल्लो आसा न्ही हाजे बद्दल मानूं येता म्हायती पट. आनी ते कित्याक लागून आज शेतकार जर शेत करना तांच्यांनी शेत करपा जाल्यार कितें करूं येता, कशे तरेच्यो कांय येवजण्यो सरकाराच्यो आसा ह्या संदर्भान वेगळें कितें जावं येता. तर अशे तरेचे म्हायती मागीर कोंकणी भाशेन कथालेखन तरेतरेचे कथेक असो म्हळ्यार एक लिमीट ना आनी ताका बंधनां ना. कथा खंयच्याय विशयाची जावं येता हांगसर गांवांतली एक आगळीच घडणूक, एक वेगळे तरेची घडणूक, एक अप्रूप अशें कितें तरी गांवांत घडलां हांगा तूं मांडटा जाल्यार शाळेंतली एक मजेशीर गजाल. आतां शाळेन एक खंयची तरी गजाल घडल्या आनी ती अशी वेगळी आसा, मातशी अशी मजेशीर आसा, तें तूं हांगासर मांडटा. नवो इश्ट जोडपा विशीं एक काणी जाल्यार तूं नवो इश्ट जोडपा खातीर तुवें कितें केलें जावं ताणें कितें केलें जावं हें सगळें जावं येता. सैमीक आपत्तीन तांकां तोंड कशें दिवप, तोंड दिवपी लोक कितें काम करता हाजेर कथा जावं येता. मागीर समाजीक बदल आनी ताचे परिणाम. तर आयज आमच्या समाजान खंयचो बदल आयिल्लो आसा आनी ताचो परिणाम कितें जाता. आतां जशें म्हटलें तशें गोंयांत शेत खूब आशिल्लें. आतां त्या शेतां ही पडींग पडल्या आनी पडींग पडले हो जो शेतकार जो आसा त्या शेतकारान खंयचें तरी दुसरें ऑक्युपेशन दुसरो खंयचो धंदो उद्योग धंदो केल्लो आसा आनी तो फुडें वता. सगळें तशें म्हणना पूण चडशें जाण. ताका लागून समाजीक बदल कसो जाल्लो आसा आनी तो गोंयाचेर ताचो परिणाम कितें जाता ह्याचे विशयी आमी उलोवं येता. मागीर शाळेचो प्रकल्प कोंकणी भाशेन शाळेचो प्रकल्प कितें जाता म्हळ्यार कोंकणी शब्दकोश तयार करप. आतां शब्दकोश आतां व्हडलो शब्दकोश म्हणटा पूण कोंकणी शब्दकोश तयार करताले, भुरगेच तयार करताले. ते सामुहीक घडये करूं येता, तांच्यांनी एकठांय येवन करूं येता. कोंकणी शब्दकोश तयार करप, ओपारी संग्रह तयार करप. ओपारी म्हळ्यार म्हणी आसा तर म्हणीचो एक संग्रह तयार करप अशें तरेन जावं येता. गांवांतल्या पारंपारीक उत्सवांचें म्हत्व सांगपी प्रकल्प जावं येता. आयज काल आमच्या गोंयांत इतले उत्सव जाता, इतलीं फेस्तां जाता, इतले काले जाता आनी हे सगळे इतले उत्सव जाता, इतले सण जाता. आतां हे सणाचें खंय ना खंय तरी संवर्धन जावंक जाय, जावं ताचें खंय तरी डॉक्युमेंटेशन जावंक जाय. आतां हें डॉक्युमेंटेशन जर ना जावं त्या वेळाचेर जेन्ना ताचो नियाळ खंय तरी कोण ना कोण तरी सादर करतलो, तें पुस्तक रुपान हाडटलो त्या वेळाचेर हें म्हळ्यार इतलो व्हडलो डेटा तयार जातलो. हो डेटा आमच्या फुडल्या पिळगेक पावूंक जाय. कित्याक लागून आतां जर पळयचें जाल्यार उत्सवान जे तरूण आसताले ते तरूण कांय कडेन तरूण चडशे जाण हांगासर वांटेकार जाता, कांय कडेन येना तरूण अशें आमकां दिसता. जाल्यार ताका लागून जें म्हत्व आसा तें प्रत्येक कडेन जेन्ना पावतलें, प्रत्येक तरुणा कडेन पावतलें, तरणाट्या कडेन पावतलें, त्या वेळाचेर व्हडलो बदल घडून येवं येता. कोंकणी साहित्याचो अभ्यास जावं येता. कोंकणी साहित्य म्हणून आमकां हांगासर अभ्यासक्रमांक आसतात, पूण त्या व्यतिरिक्त भायलें साहित्य कोंकणीन अमाप अशें साहित्य आयज घडिल्लें आसा आनी आजुनूय घडटा. आधुनीक कोंकणी कवितेची वळख जावं येता. कोंकणी कविता कशी आसा ती कशी बदलल्या, कशी बदलत आसा हाचे बद्दल जावं येता. जाल्यार विद्यार्थ्यांची भाशेची कुशळटाय, सांस्कृतीक जागृताय, समाजीक संवाद आनी कौशल्य तयार करपाक मदत करता. आतां हें जालें खंयचे शालेय पावंड्याचेर. आतां महाविद्यालय पावंड्याचेर जावं विश्वविद्यालय पावंड्याचेर आमी कितें करूं येता तें पळया. महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर कोंकणींत वेगळे स्वाध्याय जर दिले जाल्यार तांची भाशीक कुशळटाय वाडोवपाक आमी मदत करता. आनी हाका लागून तांकां विमर्शीक विचार म्हणजे क्रिटिकल थिंकींग, सृजनशीलताय म्हटल्यार एस्थेटीक सेन्स तागेलें आनी समाजीक तशेंच सांस्कृतीक संदर्भाची समजूत तयार करपाक प्रोत्साहन मेळटलें. आतां कांय विशय आमी पळय म्हळ्यार कित्याचेर जावं येता. आतां कोंकणी भाशेन निबंध लेखन हें आतां खंय महाविद्यालय पावंड्यार किंवा विश्वविद्यालय पावंड्याचेर. कित्याक जसो भुरगो बदलता, भुरग्याची पिराय बदलता, तसो ताचो इंट्रस्ट म्हळ्यार ताची अभिरुची बदलता. हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी उद्दिश्टां शिकोवपाचीं उद्दिश्टां म्हजी मातशीं वेगळीं आसतात. ताका लागून कोंकणी भाशेचो इतिहास आनी तेजी उदरगत. कोंकणी भाशेक एक इतिहास आसा. आतां हो इतिहास आमकां मांडपाक जाय जाल्यार हो ताची उदरगत कशी जाली, ताचो विकास कसो जाला ह्या संदर्भांत. तर आधुनीक कोंकणी साहित्याचें दिग्दर्शन. तर कोंकणी साहित्य बी बदललां जाल्यार साहित्य बदलत आसा जाल्यार तें कशें तरेन जाता. कोंकणी भास आनी समाजान तिची सुवात आमी पळयतले जाल्यार आयज कितले लोक कोंकणी उलयतात आनी ते कोंकणी भास कशी बदलत आसा आनी कित्याक लागून खंय ताची सुवात आयज कितें आसा, ताची स्थिती कितें आसा, ताची दिका कितें आसा ह्या संदर्भान उलोवं येता.
कोंकणी लोकवेदाचें म्हत्व जशें आमी म्हटलें कोंकणी लोकवेद इतलो भरला आनी तो लोकवेद खंय ना खंय तरी ताजें डॉक्युमेंटेशन करपाची बी गरज आसा. तर शेणै गोंयबाबांनी कोंकणी साहित्य शेणै गोंयबाबान जें कोंकणीक लागून काम केलां तें इतलें अमाप अशें काम सुंदर अशें काम कोंकणी साहित्यान जालां ताचे बद्दल म्हाका कितें दिसता ह्या संदर्भान तांच्यांनी आपलो निबंद बरयता. सांस्कृतीक विविधताय आनी कोंकणी भास तर कोंकणी भाशेन जी विविधताय आसा जे आनी सांस्कृतीक जें दायज आसा हाजे बद्दल ताणें मांडूं येता. गोंय स्वातंत्र्य संघर्शान कोंकणी भाशेचें योगदान कितें आसा हें मांडूं येता. कोंकणी भास आनी तिची फुडाराचीं आव्हानां आतां जशी जशी कोंकणी भास वाडटा विकसीत जाता तशीच ताजे फुडलीं आव्हानांय बी बदलता. आतां तीं आव्हानांक आमी फुडो कशें करतले हाजे संदर्भान जावं येता. शारीकरणान ताचो कोंकणी भाशेचेर परिणाम आयज जो गांवां गांवांनी रावतालो गोंयान सुद्दां जो गांवां गांवांनी रावतालो तो शहरान रावपाक सोदता जाल्यार शारीकरण जेन्ना जाता त्या वेळाचेर ताचो कोंकणी भाशेचेर परिणाम कितें जाता काय आनी जेन्ना शारीकरण जाता तेन्ना कोंकणी व्यतिरिक्त बाकीचे हेर राज्यांतल्यान लोक येवन हांगासर रावतात आनी त्या वेळाचेर कोंकणीचेर ताचो परिणाम कशें जाता हांगासर आमी ताचेर विचार करूं येता. कोंकणी समाजाचेर पर्यटनाचे परिणाम कितें जाता काय आयज पर्यटन गोंयान जितलें वाडलां ते इतले पर्यटक येतात ते पर्यटक आयल्या उपरांत गोंयच्या समाजाचेर ताचो परिणाम कितें गोंयच्या लोकांचेर ताचो परिणाम कितें जाता काय हाचेर उलयता. कोंकणी कविता लेखनाचेर उलयता. आधुनीक कोंकणी कवितेचो स्वभाव कसो आसा कसो बदलत गेला तें घेवं येता. कोंकणी गितान लोकजिणेचें प्रतिबिंब ताचें पडबिंब कशें आसा हें आमी पळोवया. म्हळ्यार कोंकणी गितां तर कितलेशेच आसा पूण त्या लोकजिणेचें पडबिंब तातूंत पडिल्लें आसा हें हाचेर जावं येता. कोंकणी उतरांची सोबीतकाय आनी परिणामकारकताय आमी पळोवं येता. मागीर सैमीक सोबीतकाय आनी काव्यशास्त्र जावं येता. तर सैमीक सोबीतकाय आनी तें काव्यशास्त्रान थंय कशें मांडिल्लें आसा हाचेर जावं येता. समाजाचे विभाजनकारी स्थितीचेर कविता जावं येता. जाल्यार कोंकणीन मोग आनी विरह ह्यो भावना उक्तावपी कविताय बी आसात. जाल्यार मोगाची कविता आसात विरहाची कविता आसात जाल्यार ह्यो कश्यो कविता तांच्या बद्दल आमी मांडूं येता. संवाद लेखनान जर पळयशात महाविद्यालयीन पावंड्याचेर तरी शारीकरणाचेर संवाद जावं येता. मागीर कोंकणी भाशेंतल्या बदलांचेर संवाद जावं येता. कोंकणी भाशेन कितें बदल जाल्लो आसा ताचेर संवाद जावं येता. गांधीजीच्या विचारसरणीचेर आदारिल्लो संवाद जावं येता. गांधीजीन कितें म्हटलां गांधीजीचें तत्वज्ञान कितें म्हणटा ताचेर संवाद जावं येता. कोंकणी संस्कृताय आनी आधुनिकतेचेर संवाद जावं येता. तर कोंकणी संस्कृताय धरून जर आधुनिकताय आमी त्या वाटेचेर वता जाल्यार ती कितली बरी आनी कितली वायट ताजेर घेवं येता. संस्कृताय तिगून दवरून आधुनिकताय जर आपणायता जाल्यार कशें जाता हाचेर आमी संवाद करूं येता. शाळेंतल्या विद्यार्थ्याचो फुडार आनी ताचे विशीं संवाद जावं येता. तर शाळेन जो म्हजो विद्यार्थी आसा तागेलो फुडार कितें आसा जाल्यार फुडार म्हळ्यार कोंकणी शिकल्या उपरांत जावं तो शाळा शिकल्या उपरांत तो महाविद्यालय पावंड्याक गेल्या उपरांत तो फुडें कितें जातलो ताजे विशीं संवाद जावं येता. लघुनिबंद जर महाविद्यालयान पावंड्याचेर जर पळयशात जाल्यार कोंकणी साहित्याची पुनर्रचना ताचें म्हत्व कोंकणी साहित्याची पुनर्रचना कशी जाल्ली आसा ताचें म्हत्व कितें आसा हें आमी लघुनिबंद जावं येता. कोंकणी कवितेचो अभ्यास जावं येता. कोंकणी भाशेंतली लोककला आनी तिची सुवात कोंकणी संस्कृतायेन पारंपारीक जीवन मागीर कोंकणी भाशेंतल्या संवादाचें बदलती स्वरूप कोंकणी समाजाचेर पर्यटनाचो सामाजीक आनी सांस्कृतीक परिणाम जाल्लो आसा. आतां वडोळ आमी पळयताले परिणाम समाजीक परिणाम पळयताले सांस्कृतीक नदरेन सुद्दां आमचो परिणाम जाल्लो आसा तें आमी पळयतले. मागीर कोंकणी भाशेन माहितीपूर्ण लेखन जर पळयशात जाल्यार मुखेल कोंकणी लेखक कोण कोण आसा तांगेले कविता तांचो कवितांचो अभ्यास लेखकांचो अभ्यास लेखकान कितें कितें बरयलां तांचे कवी आसा तांच्या कवितांचो अभ्यास जावं येता. कोंकणी फिल्म उद्देग आयज मोठ्या प्रमाणान वाडीक लागिल्लो आसा जाल्यार कोंकणी फिल्म उद्देग आनी तांचो सांस्कृतीक परिणाम कितें आसा हाचेर जावं येता. कोंकणी भास आनी शाळेच्या शिक्षणाक तिचो उपेग तर कोंकणी भास आमी ताचें संवर्धन कशें करप आनी शाळेच्या शिक्षणाक ताचो उपेग कसो जाता हाचेर जावं येता. जाल्यार कोंकणी लोककला म्हळ्यार कितें लोकवेद म्हळ्यार कितें लोककला म्हळ्यार कितें तर सांस्कृतीक नदरेंतल्यान एक विवेचन ताचेर जावं येता. कोंकणी भास आनी तिचो थळावो उपेग तर कोंकणी भाशेचो थळावो उपेग कशे तरेन जाता हाचेर जावं येता. जाल्यार हें आतां माहितीपूर्ण लेखन अशें म्हणटा हांव. हेर भाशांचेर कोंकणीचो परिणाम आमी म्हणटा हेर भाशेंचो कोंकणीचेर परिणाम आसात. हेर भाशांचो कोंकणीचेर परिणाम आसा तसो कोंकणीचो परिणामूय हेर भाशांचेर आसात. ताका लागून ताजेर एक माहितीपूर्ण लेखन जावं येता. कोंकणी साहित्याचो आंतरराष्ट्रीय प्रसार कसो तरेन करपाचो हाचेर जावं येता. कोंकणी भाशेन संशोधन पत्र लेखन म्हळ्यार कोंकणी भाशेची राखणे खातीर वेगवेगळ्या धोरणाची गरज कितें आसा
तर म्हजी भाशा म्हणजे कोंकणी भाशा जर ताजें राखण करतलो, ताजें संवर्धन करतलो, ताचो विकास करतलो, ताजी उदरगत करतलो जाल्यार खंयच्या वेगवेगळ्या धोरणांची गरज आसा म्हाका हाजे बद्दल संशोधन पत्र जावं येता। कोंकणी भाशेच्या शाळांनी शिकोवपाचे पद्दतींचो अभ्यास जावं येता। आमचे कडेन विंगड तरेच्यो पद्दती आसात आनी विंगड पद्दतींनी आमी हांगासर कोंकणी शिकयतात कोंकणीच्या म्हळ्यार गोंयच्या शाळांनी जाल्यार त्या पद्दतींचो अभ्यास जावं येता। कोंकणी भाशेच्या पुनर्जीवनाचे उपाय जावं येता जाल्यार कोंकणी भाशा जर आमी वाडयतले आनी तातूंत कार्य जर करतले, साहित्य जर वाडयतले जाल्यार जर कोंकणी भाशेन साहित्य जर वाडयतले जाल्यार आमी कितें करूं येता, कसले उपाय करूं येता हाजेर आमी काम करूं येता। मागीर कोंकणी साहित्याच्या वेगवेगळ्या रुपांचें तुलनात्मक विश्लेशण जावं येता। आमचे कडेन कोंकणी साहित्यान वेगवेगळीं रुपां आसा। आतां ह्या रुपांचें तुळात्मक जेन्ना विश्लेशण करतले हाजेर संशोधन पत्र जावं येता। कोंकणी लोकवेद जावं येता, कोंकणी समाजशास्त्रीय नदर जावं येता, लोकवेदान समाजशास्त्रीय नदर कशें आसा हाजेर संशोधन जावं येता। तर संशोधन पत्र जेन्ना पत्रलेखन जेन्ना म्हणटाले आमी त्या वेळाचेर वेगवेगळ्या विशयांचेर आमी कोंकणी संदर्भान आनी गोंया संदर्भान आमी हांगासर काम करूं येता। कोंकणी भाशेन प्रकल्पय आमी तरेतरेचे दिवं येता। तर प्रकल्प लेखन करता आसतना कोंकणी साहित्याचो व्यापक इतिहास आमी करूं येता। कोंकणीक लोककला आनी नृत्य प्रदर्शन करूं येता। कोंकणी भाशेंतल्या काव्य साहित्याचो संग्रह करूं येता। कोंकणी भाशेन शेतकार आनी शार जिणेंतल्या बदलांचें विश्लेशण जशें आमी पयलीं म्हणटाले शेतकार आसा तो आतां आयज ताचें जिवीत बदलता जाल्यार हे सुद्दां हाजेर प्रकल्प जावं येता। हवामानांतले बदल जावं येता। हवामानांतल्या बदलाची कारणां आनी परिणाम कितें आसात। गोंयचें सुद्दां हवामान बदलता जाल्यार ताका लागून कित्याक गोंयचें जशें न्ही आमी गोंया परतें मर्यादीत आसना भारतांतलें हवामान बदलता जाल्यार कित्याक लागून जागतीक उश्णताय म्हणल्यार कितें कारणां कितें आसा, उपाय कितें आसा, हवामानांतल्या बदलाक लागून जावपी समाजीक आनी आर्थीक परिणाम कितें आसा, मागीर हवामानाचेर बदलाचेर जागतीक उपाय कितें करूं येता आमच्यांनी काय आनी हवामान फकत गोंयाचेर बदलना भारताचेर बदलना जागतीक रित्या जर पळयशात जाल्यार हवामान बदलता जाल्यार उपाय कितें जावं येता। हवामानांत बदल आनी ताचो शेतकी मळाचेर जावपी परिणाम कितें जावं येता। आतां जागतीक जेन्ना उश्णताय आमी म्हणटा तेन्ना जागतीक उश्णताय आनी ताचो धर्तरे वयल्या जिवितांचेर परिणाम कितें जाता, व्हडलो परिणाम जाता आनी तो कशे तरेन जाता तो पळया। मागीर जागतीक उश्णताय थांबोवपाचे उपाय आसात काय आमचे कडेन, कितें करूं येता काय आमच्यांनी जाल्यार ताजेर विचार जावं येता। मागीर उद्देगीक प्रदुशण आनी संवसारीक उश्णताय आसा पळय ताजेर हांगासर काम जावं येता। कार्बन उत्सर्जन उणें करपाक काम ताजें म्हत्व कितें, ताजेर आमी कितें करूं येता हाजेर काम करूं येता। मागीर जागतीक उश्णताय आनी दर्याची पातळी वाडटा जाल्यार अशा वेळाचेर आमी आमचो विद्यार्थी म्हणून जावं एक नागरीक म्हणून भारताचो जावं जगांतलो एक नागरीक म्हणून आमी कितें करूं येता हाजेर विचार जावं येता। मागीर पर्यावरणाचें राखण करतना पर्यावरण राखण आनी ताचें म्हत्व कितें हाजेर विचार जावं येता। झाडां रोवप कित्याक लागून म्हळ्यार वृक्षारोपण कित्याक लागून आनी पर्यावरणाचो जिर्णोद्धार कित्याक लागून जाता हाज्या संदर्भांत विचार जावं येता। उदकाची संपत्ती वाचोवपाचे उपाय कितें करूं येता हाजेर जावं येता। प्लास्टिकाचें प्रदूशण आनी ताचेर उपाय जावं येता। पर्यावरणाचें असंतुलन आनी ताची दुरुस्ती करपाक लागून आमी कितें करूं येता हाजेर विचार जावं येता। शाश्वत उदरगत हो एक व्हडलो विशय आसा। ह्या विशयाचेर सुद्दां व्हडलेशे जर पयलीं दिनाशिल्ले पूण आयज आमकां गरज आसा ह्या शाश्वत उदरगतीचेर विचार करपाचे। शाश्वत उदरगतीची सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जाका आमी म्हणटा। शाश्वत उदरगतीची संकल्पना आनी ताचें म्हत्व कितें, जैवविविधताय आनी टिकावू उदरगत म्हळ्यार कितें, नवीकरणीय उर्जेचे स्त्रोत आनी टिकावू उदरगत म्हळ्यार कितें, शाश्वत उदरगती खातीर टिकावू शेती जर आमी करतले शेत काम करतले जाल्यार ताजें आनी हवामान धोरणाचें काम कितें आसतलें काय तर पर्यावरण संरक्षण आनी समाजीक उदरगत हांचे मदीं समतोल दवरता आसतना आमी कितें कितें करपाक जाय काय पर्यावरण कशे तरेन संरक्षण करतले आनी ताजें समाजीक उदरगत करता आसतना हालीं हे दोनूय आयाम जेन्ना आमी एकठांय हाडटले त्या वेळाचेर कशें जाता ताचो समतोल कसो उरतलो हाजेर आमी विचार करूं येता। आनी संस्कृताय आनी परंपरा जेन्ना आमी म्हणटा त्या वेळाचेर भारतीय संस्कृतायेचे वेगवेगळे आंग तशेंच गोंयचे संस्कृतायेचे वेगवेगळीं आंगां गोंयची मुखेल सांस्कृतीक आनी परंपरांचे तांचो समाजाचेर जावपी परिणाम कितें जाता काय लोककला आनी तांचें सांस्कृतीक म्हत्व कितें आसा आनी खूब म्हत्व आसा पूण मांडपाक त्या विद्यार्थ्याक थंय कळपाक जाय। पारंपारीक संगीत आनी पारंपारीक नाच पारंपारीक साहित्य हाजेर काम करूं येता। नाचाचे प्रकार आसात जाल्यार भारतीय नाचाचे प्रकार आनी ताचें इतिहासीक म्हत्व गोंयचे पारंपारीक नाचाचे प्रकार मागीर नाच आनी सांस्कृतीक विविधतायेची ताची सुवात कितें आसा मागीर भारतीय नृत्यकला आनी तिची संवसारीक लोकप्रियता कशी आसा आनी लोकरुपां कशीं आसा गोंय मुखेल लोककला प्रकार खंयचे कशे आसात ताजे बद्दल म्हायती गोंयचे पारंपारीक नाच आनी तांची गितां कशीं आसात ताजेर म्हायती लोककला आनी तांचें सांस्कृतीक म्हत्व
कोंकणी लोककला आनी ताजो समाजाचेर परिणाम कसो जाता ताजो विशय, मागीर लोककला आनी आधुनिकतेचें मेळून जिवीत कशें जाता ताजेर विशय, मागीर गोंयचे उत्सव आनी गोंयच्या उत्सवांचें जेन्ना म्हणटा तेन्ना गोंयांतले मुखेल उत्सव कार्निवाल, शिगमो आसा, चवथ आसा, दिवाळी आसा. गोंयांतले धार्मीक उत्सव आनी तांचे सामाजीक परिणाम, गोंयांत लोकोत्सव आनी तांचें सांस्कृतीक म्हत्व कितें आसा, गोंयांतल्या वेगवेगळ्या उत्सवांनी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या उत्सवांची इतिहासीक फाटभूंय कितें आसा हाजेर विचार जावं येता. गोंयांतले उत्सव आनी ताची पारंपारीक चालीरिती हाजेर जावं येता. आनी हे सगळे विशय आमी हांगासर मांडपाचे गरज आसा. आनी हे थोडेच विशय हांवें हांगासर मांडल्या. आमचे कडेन येदी व्हडली वळेरी आसा, ती वळेरी तयार करपाक आमकां शिक्षकांक कळपाक जाय. म्हणल्यार ह्या विशयांचेर जेन्ना हांव विद्यार्थ्याक विचार करपाक लायतलो त्या वेळाचेर विद्यार्थी तो खोलायेन विचार करतलो. पण ताका तो विशय दिवपाचें काम म्हजें. आनी ताका लागून अध्यापकाची भुमिका कितें आसा तें पळया. पुराय स्वाध्याय विद्यार्थ्यानूच करूंक जाय आनी ताका लागून शिक्षकान ताका फावो तें मार्गदर्शन करचें. खंयचे संदर्भ ग्रंथ ताणें वाचचे, ताका जाय ती म्हायती खंय मेळटली आनी हे विशीं ताका निर्देश दिवचे. पूण शिक्षकान फकत मार्गदर्शन करून स्वाध्याय पुरो करपाची जबाबदारी विद्यार्थ्याची हें स्पश्ट करचें. हांव मार्गदर्शन करतलों पण जबाबदारी पुराय करपाचो हो स्वाध्याय तागेली विद्यार्थ्याची हें ताका कळपाक जाय. स्वाध्यायातल्यान जी कृती निर्माण जातली ती विद्यार्थ्याची आसतली आनी भाशेच्या विशयान विंगड विंगड स्वाध्याय दिवं येता. तांकां एक पुस्तक वाचून ताचो सारांश बरोवंक लावचो, ज्यो म्हत्वपूर्ण घटना आसा तातूंत तो नियाळ बरोवपाक लावचो अशें जावं येता. तांकां काणयो आसा, निबंध आसा, नाटकुलीं आसा बरोवपाक लावचीं. कांय विद्यार्थ्यां मदीं काव्य करपाची क्षमता आसता, असले विद्यार्थ्यांक कविता करपाक सांगचें. स्वाध्याय दितना शिक्षकान कल्पकताय वापरूं येता. आनी ताका लागून आतां जी आमी पळयली ती कल्पकताय. इतलो वेळ जेन्ना आमी तरेतरेचे विशय पळयले ती कल्पकताय. तर समजा पुस्तकान एका कवीची कविता आसा जाल्यार त्या कवीच्यो हेर कविता आसात तांकां त्यो वाचून लावच्यो आनी ह्या कवितांची मध्यवर्ती जी कल्पना, सेंट्रल आयडिया जी आसा, मध्यवर्ती कल्पना, मुख्य विचार, सौंदर्य थळां सोदून काडपाक तांकां सांगची. आनी हें इतलें सगळें जाल्या उपरांत ताचें मूल्यमापनूय कशें करचें पळय हें बी भुरग्यांक कळपाक जाय. आनी मूल्यमापन कशें करतले शिक्षक हें विद्यार्थ्याक खबर आसपाक जाय. आनी पयलीं म्हटल्यार शिक्षकाक खबर आसपाक जाय. म्हळ्यार खंयच्या आयामाक धरून हांव ताचें मूल्यमापन करतलो, मूल्यांकन करतलो हें जेन्ना विद्यार्थ्याक खबर आसतलें तेन्ना विद्यार्थी बरे तरेन आपलो स्वाध्याय दिवपाक शकतले. जाल्यार सगळ्यान पयलीं विद्यार्थ्यान केल्लें स्वाध्यायाचें नियोजन आनी वेवस्थापन. तर प्लॅनिंग आनी ऑर्गनायझेशन, ताणें प्लॅनिंग कशें केल्लें आसा, ताचें ऑर्गनायझेशन कशें केलें आसा, जी कृती म्हाका तो सादर करता ती कृती ताचें प्लॅनिंग कशें आसा हें आमी पळोवपाक जाय. विद्यार्थ्यान वापरिल्ली पद्दत, तर प्रत्येकाची वेगळी वेगळी पद्दत आसतली. प्रत्येक विद्यार्थी वेगळी वेगळी पद्दत वापरतलो जाल्यार ती कसले तरेची पद्दत ताणें वापरल्या हाजे विशय हो एक निकश जावं येता. स्वाध्याय पुराय करतकच ताणें जें तयार केलां ताचो पावंडो कितें आसा हें सगळें केल्या उपरांत जेन्ना तो म्हाका सादर करतलो तें सादर करतलो ते कृतीचो पावंडो कितें आसा तें पळोवचें पडटलें. मागीर ज्या विशय वस्तूचो म्हळ्यार ज्या कॉन्टेंटाचो स्वाध्यायान ताणें समावेश केल्लो आसा, आस्पाव केल्लो आसा ताचो पावंडो कितें आसा. तर हो पयलींचो तिसरो जो मुद्दो पळयतालो ताचो पुराय पावंडो. पण हांगासर त्या कॉन्टेंटाचो ताचो विशय वस्तूचो पावंडो कितें आसा हाजेर आमी पळोवपाक जाय. स्वाध्यायाची मौलिकताय पळोवपाक जाय, ताचें खाशेलपण पळोवपाक जाय. मौलिक कितलो मौलिक आसा ताचें खाशेलपण कितें आसा तें पळोवपाक जाय. स्वाध्याय करपाक विद्यार्थ्यान घेतिल्ले कश्ट म्हाका कळटा. ते कश्ट मौखीक परिक्षे वरवीं हें कळूं येता. पण त्या वेळाचेर बेठेच मौखीक परिक्षे पुरतेच मर्यादित अशें म्हणचो ना. पण जेन्ना ती साहित्य कृती म्हजे कडेन येतली त्या वेळाचेर म्हाका कळटलें विद्यार्थ्यान कितले कश्ट घेतल्या. जाल्यार हें बी पळोवपाक जाय. आनी स्वाध्यायाचें प्रस्तुतीकरण, ताचें प्रेजेंटेशन कशें आसा, स्वाध्याय वेवस्थीत केला काय ना, अवेवस्थीत केला तें पळोवपाक जाय. जाल्यार स्वाध्याय वेवस्थीत केला जाल्यार खंयच्या खंयच्या आंगांनी तो वेवस्थीत केला हें पळोवपाक जाय. स्वाध्यायान सौंदर्य बोध आसा काय, सौंदर्यात्मक नदर आसा, एस्थेटीक एपियरन्स आसा काय हें बी पळोवपाक जाय. शेवटाक आमी निश्कर्श घेवया. कारण आमकां कितें शिकलें आमी ह्या मॉड्युलांतल्यान, जाल्यार विद्यार्थ्यांच्या शिक्षणीक प्रवासान स्वाध्यायाची म्हत्वाची अशी भुमिका आसा. स्वाध्याय विद्यार्थ्यांच्या शक्तीक उत्तेजन दितात आनी तांकां आत्मशिस्त करता. स्वता जावन तो शिस्त तो बाळगयता. स्वाध्याय विद्यार्थ्याक सैद्धांतीक गिन्यान वास्तव जिणेंत कशें वापरप हें शिकपाक मदत करता. आनी जाका लागून विशयांचेर चड खोलायेन अभ्यास आनी समजूत मेळटा. आनी तशेंच संशोधन, वेळ वेवस्थापन, समस्या सोडप आनी स्वतंत्र शिकप अश्यो म्हत्वाच्यो कुशळटायो तयार जाता. ते भायर स्वाध्याय विद्यार्थ्यांची सृजनशीलताय उत्तेजीत करता आनी तांकां आपली अभिव्यक्ती आनी करपाची संद दिता. शिक्षका खातीर स्वाध्याय म्हत्वाचो आसता. कारण शिक्षकाक तातूंतल्यान विद्यार्थ्यांक तांची प्रगती मोलावपाक मेळटा आनी तांकां चड मदत जाय आशिल्ले वाठार वळखुपाक मेळटा. अशे तरेन स्वाध्याय फकत
गुण मिळोवपाचें साधन न्हय तर स्वाध्यायाच्या समग्र विकासा खातीर एक प्रभावी शिक्षणीक पद्दत आसा. फुडल्या आव्हानां खातीर तांकां तयार करता. आनी हे आशिल्ले संदर्भावळ. देव बरें करूं. तर हे आसा म्हगेले संदर्भ सूची. हो आशिल्लो मॉड्यूल. ह्या मॉड्युलान आमी कितें शिकले जाल्यार आमी स्वाध्याय कशे तरेन करूं येता, स्वाध्याय कित्याक म्हत्वाचो, कशे तरेन करपाचो आनी ताका लागून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार.